सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभवर्तमान अवस्वरी करा आणि वर्सो दातावन 20 आणि 6 पर्यंत Luke's Gospel chapter 11 verses 14 to 26. जेजू आणि बेएल्झेबूल. एक फावटी जेजू एक मोनो देंवसा सोडयतालो. देंवसार भायर वेतस मोनो आसलो तो उलयलो. तो लोक विजमीस जालो. पूण तांचे मदले थोडे म्हणाले देंवसाच्या मुखी बेएल्झेबूलाचे शातेन तो देंवसा सोडयता. हे थोडे ताची परीक्षा पळोवचे खातीर ताणें सर्गीत हांव एक खुणाक दाखय जंय म्हणटाले. पूण जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांकां सांगी लागलो अंतर झुजान वांटे पांटे जाल्लें खंयचेंय राज्य विबाट जायनासता रावना. तशेंच घरा भितरच वांटे पांटे जाल्लें घराणें देसवट जायनासता उरना. तेच बरे सैतानाचे पक्षेचे एकामेका उपरार्थे जाल्यार ताचें राज्य उरचें कशें. हांव बेएल्झेबूलाचे शातेन देंवसा धांवडयता जाल्यार तुमचे शिश्य कोणाचे पदवेन धांवडयतात. अशें तांणीच तुमकां अपराधी म्हूण काडलेलें बरें जालें. पूण देवाचे पदवेन हांव देंवसा धांवडयता जाल्यार दुबावावीन देवाचें राज्य तुमचे थंय येवन जालां. एक बळवंत मनीस आपल्या हातारांत घेवन आपलें घरदार राखीत जाल्यार ताचें सगळें आस्त बदीक भद्रतेन आसता. पूण ताच्या बळवून दुसरो एकलो ताचे वयर लढायक वचून ताका सलवयत जाल्यार ताका धैर्य दिवपी सर हातारांत तो ओडून व्हरतलो आनी मेळ्ळेली लूट वांटे करतलो. कोण म्हजे सांगतना तो म्हजे विरोधूच सै. जो कोण म्हजे सांगता पूण जायना तो निजायकी शिंपडयता. एका मनशाक लागलो देंवसार ताचे भितरलो भायर गेल्या उपरांत तो आसरो सोदीत अरण्यांत भोंवता. पूण तें आसरो ताका मेळना जायत बी जाल्यार हांव भायर सर आयिल्ल्या म्हज्या घरास फाटीं येता म्हणटा. अशें फाटीं येतस तें घर जाडन नितळ दवरलेलें तो पळयता. तितल्यार तो भायर वेता आनी आपणापरा चड नश्टे हेर 7 देंवसार हाडून येता. ते सर्व भितर सरन थंय आपलें ठाणे करतात. अशें त्या मनशाची निमाणी गत पयलींचे प्रास पाश्ट जाता. देवाचें उतर हे वाखणे तुका क्रिस्ता. कोण म्हजे सांगतना तो म्हजे विरोधूच सै. आनी कोण म्हजे सांगता पूण जायना तो निजायकी शिंपडयता. सदांच जेजू सांगता रावूंक आनी जेजू थंय पुंजोवंक. जेजू अशें येयल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान म्हज्या आदल्या हप्त्यांतल्या शिकवणीची कितें म्हणटात शिकवणेचो फळ ह्या हप्त्यान विनवणेच्या मागण्या वेळार हांवें पळयलो. आनी आदल्या हप्त्यान हांवें तुमकां देवाचें उतार दिल्लें. इसायासाच्या बुकांत अवसर 50 आनी 9 वळ 5 सर्पाच्या तांतयांक आग्येवाच्या तांतयांक ऊब दिनाकात म्हणून ऐका. ती सर्पाच्या तांतयांक ऊब दितात. ती सर्पाच्या तांतयांक ऊब दितात. साळयांचें जाळ ती विणतात. साळयेचें जाळ ती विणतात. जो कोण तांची तांतयां खाता तो मरता. कोण तांची तांतयां खाता तो मरता. तांतले एक फुटयल्यार आग्यो भायर सरता. आनी ऊब दिल्लें तें तांती फुटयल्यार थंय कोण भायर सरता. विकाळ आग्यो भायर सरता. आनी हाजो गूण नियाळ देवाचें उतर आयकून जायत्यांनी केला मात्र न्ही. कसल्या बऱ्या तांतयांक ऊब दिल्या म्हणून उक्त्यान काकळूत मागतना विनवणेच्या मागण्या वेळार थोड्यांनी उल्लेख केला. राग म्हणल्या तांतयाक, द्वेश म्हणल्या तांतयाक, अहंकार म्हणल्या तांतयाक, आनी कितें मोसर म्हणल्या तांतयाक, आनी कितें आळसाय म्हणल्या तांतयाक, आनी कितें जायतीं तांतयां आसात वय मू नांदगी. ती तशीं सोडल्यार कितें जातात कांय जायना. ऊब दिल्यार पिलां भायर येतात.
आनी जायत्या तांत्यांक खूब दिल्या जायतीं तांत्यां तावन जायतीं पिलां भायर येतात कसल्या तांत्यांक खूब दिवन जो म्हण देवाचें उतार सांगता मात्र न्ही केवळ मागण्याद्वारी मात्र न्ही सभार वर्सां पयलें देवाचें उतर आयकून हांवें आयकन ध्यान करून तयार केल्लें तें कंतार आतां पयलीं आमी आमच्या उडासा खाडी आहा म्हणून एका भावान पयलें काकळूत मागच्या पयलें आमी आदारलेलीं सर फातकां उडासा खाडया म्हणून तें केन्नाय तुमी हांगा गायन करूंक ना पूण विनोडच्या मागण्या वेळार तांणी तें कंतार काडलें आनी सकट स्टांजां तें निमळीं काकू तुजी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुजी मागता जेजू दयाळा काकू तुजे दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुजी मागता जेजू ताजे उपरांत खंयसर सुकल्या म्हणून आसा चिंतनांनी शब्दांनी बोगणांनी करण्यांनी तुजे थंय पेल्या थंय तुका सांडून बरें ओगडावन मस्त आसा तें वय मू आशेवन संवसाराक बुलोवन तात्कालीक सुखाक अंकारान दळबारान हग्यान मोसरान गरीब पिडेस्तांक खांटाळोवन अशिकप्यांक अनाथांक उपराटोवन अन्यायान अनितीन खामावन अन्नाडी खामा करन नांव जोडून बेंबेरान नासतना जियेवन खालतेपण नासतना अहंकार दाखोवन जायतें आसा तें आनी साबार पोटी पाताक म्हळ्यार कितें सगळ्यांक कळीत आसा आदल्या शिकवणेन तें सांगलें जानवय आसा आमकां पाताक म्हळ्यार कितें जानवय आसा भावार्थ म्हळ्यार कितें आमकां जानवय आसा वय मू खंयचीं पातकां हांवें केल्यान म्हणली जानवय ना कसलीं पातकां तुवें आनी हांवें आमी आदारल्यान म्हणली जानवय जायत्यांक ना बिशप फुलटनशीन म्हणून तो सुखान आसतना हर एका दिसा एक वर सक्रामेंता मुखार दिंबेर पडोन तो मागणें करतालो होली आवर म्हणटालो तो एक वर म्हळ्यार सक्रामेंता मुखार दिंबी घाल मागचें म्हळ्यार होली आवर म्हळ्यार भाग्यवंत वर आनी ताणें म्हणलें आसा ह्या संवसारांतलें व्हडलें पाताक खंयचें जाणात गे तुमी पातकां पैकी व्हडलें पाताक खंयचें तुमी जाणात गे ते बिशप फुलटनशिनान म्हणलें मॅन हॅज लॉस्ट द सेन्स ऑफ सीन अँड दॅट इज द ग्रेटेस्ट सीन मनशाक पाताक म्हळ्यार कितें म्हणून समजनासतना कळीत नासतना पातकांत जी येता तें व्हडलें पाताक पातकाची समजून येना पाताक म्हळ्यार कितें म्हणलें एक जानवाय ना या आतां भिरांत ना पातकाची भिरांत नासतना पातकांत जी येता मनीस तें जावन व्हडलें पाताक देखून आज हाच्या पयल्या वाचपांत वयर कितें पडलां जोएलाच्या पुस्तकांत आवस्वर 1 आनी वळ 2 आनी 3 वयर कितें पडलां पाताक रोडोंक उलो न्ही 13 आनी 14 कितें रोडोंक पाताक रोडोंक उलो आतां साबार पटी तुमकां मरणाची खबर मेळटा मग खबर मेळिल्ल्या तक्षण कोणी रडिल्लें आहात गी सांगा खबर मेळिल्ल्या तक्षण कोणी रडिल्लें आहात ते पूण मोरण घरा आयिल्लें म्हणटाना सांगा खबर मेळिल्ली म्हणटाना कोणाकीर दुकां येनात रडानात पूण घरा मोरण हाडलें म्हणटा थोडे नाटाकी करतात किंकराटे मार तशेंच पातका विशयान तुमकां शिकोवन आयकोन तुमकां रडोवंक जायना पाताक दोळ्या मुखार येताना मात तुका आनी म्हाका आमकां रडोवंक जाता तुवें आज देवाचें उतार तुवें आनी आमी आदारलेलीं पातकां तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार हाडटा देखून ती पाताक दोळ्या मुखार आयल्यार मात्र ते अंतस्करणांत तुवें कितें म्हणटा अंतस्करणाची झडटी म्हणटा आयकलां तुमी न्हिदोंक वयच्या पयलीं आमी कितें करीचे हेरांची झडटी कोण न्हिदाची आज कोण कितें केलें ताजें शिरप मागून न्हिदाचें वय मू ताका वायट मागून न्हिदाचें वय की न्हिदोंक वयच्या पयलें हांव न्हिदोन दामतास दोळे कांय पूण वेगणेत की पळ न्हिदेती हुस्को तुजो
कसो करो मग तुझो देती उसको मोसो कसो करो मग तुझो. मालगाड्याने मरी एकत्र गायले, हांवें मरी एकत्र न्ही, जेजू खातीर गावचे. देखूनच कशें पळय मरण पावले व्यक्तीची निर्जीव कोडू घरा येताना या तुज्या दोळ्या मुखार येताना आमी रडटा गे, तशेंच तुजें म्हजें आमचें हर एक पाताक आमच्या दोळ्या मुखार आयल्यार मात्र आमी रेडी आहेत. मालगड्यांनी एकांत हारगडिल्ले त्यान तुमी म्हणा पण खरेंच मात दोळा जायतो लोक म्हणटा आमगेर घरा म्हणटले रोडोंक मेळया आमी, पूण खंय बरयलां बरयलां बेश्टें घडलां पूण बरयलां जेजून मुझे पास नाही मुझे पास तुम्ही रडा नाकात रडा तुम्ही तुमचेच पास मुझे पास तुम्ही रडा नाका रडा तुम्ही तुमचेच पास. रुधान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासत तुमच्या रडा रुदान करा बोबाट मारा पातकां पासत तुमच्या रडा. जेजून म्हज्या पासत रडा नाका तुमळे वय म्हूण देखून तेंकां तार रडोंक मेळ्ळें आमी समेस्त तें गरजेचें न्ही, हें गरजेचें. जेजून म्हणलें म्हजे पासत रडा नाकात रडा तुमी तुमच्या भुरग्यां पासत रडा तुमी तुमच्या पातकां पासत. आज उलो दिला पाताक रडोंक उलो दिला. आतां पाताक रडायचें जाल्यार पाताक म्हळ्यार कितें म्हळ्यार समजाचें आमकां. पाताक म्हळ्यार कितें? जोहांच्या पयल्या पत्रांत अवस्व 3:4 सांगता. जॉन्स फर्स्ट लेटर चॅप्टर 3:4. 1 John chapter 3:4. पाताक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता. पाताक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता. पाताक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेचें. देवाच्या कायद्यांक विरोध वेचें, देवाच्या उपादेशांक विरोध वेचें, देवाच्या आज्ञांक विरोध वेचें, देवाच्या उतरांक विरोध वेचें, देवाच्या कुशेक विरोध वेचें जावन आसा पाताक. आनी देवाची कुशी केदाळ कळटा तुका आनी म्हाका आमकां. ताचें उतार आयकताना ताजी कुशी केदाळ कळटा ताजी उतार, ताजी योजना केदाळ कळटात ताजी उतार, ताजी उपादेश केदाळ कळटा ताजी उतार आयकनातल्यार. देखून आज जायते जाण बिंदास आसात. उतार तांकां आयकोंक नाका, आयकल्ल्या वरून तांची पातकां तांच्या कितें गमनाक येतात देखून उतार आयकोवचें नाका, रेतीरेक येवचें नाका. रेतीरेक आयल्यार वयर तो सकला मातसो धुवन काडटात म्हूण ताका कळीत आसा. आज 10 जाणांक मागण्याक येवंक नाका, रेतीरेक येवंक नाका ह्याच खातीर. सोडी जेणे भायलेक न्ही गोवाक न्ही, सोडी जेणे सांडी जेणे. देखून आमी म्हणटा देखून देवा दया काकुळती बोगोस बापा पापय म्हूण आडवर ना भुरग्यांक तुज्या सोड. ये जेजू हांव काकळूत मागता दितलोय म्हूण पात येता. सरमोजी पातकां कांटाळटा आयच्यान ती गायन करता हांव सांडूंक नाका. गायन बरें करता हांव आयच्यान ती सांडूंक नाका. देखून आज देवाचें उतार आयकल्ल्या उपरांत भाव भयणीनो कशें विनवण्याच्या मागण्याक आयिल्ल्या भावा भयणांनी निजायकी हांव सांगता तुमकां देवान सामको वाट दाखयल्या. हर एक ल्हान चिंतनांनी भोगनांनी करनांनी कितें हूं पाताक म्हणटा हून पाताक न्ही, हूं पाताक महापाताक आनी एक्चुअली ते उण पाताक आनीक उण आसा आमकां ते स्विकार करूंक नाका. जायत्यांक आज काळें न्ही चिंतनांनी कोणाचो मोसोर केला जाल्यार हांगा कितें करता दोस्ता. चिंतनांनी मोसोर केला, चिंतनांनी कोणाचो द्वेश केल्यार हांगा दोस्ता. देखून हांवें सांगलां न्ही गी मारिया गोरेते विशयांत तिच्या आवयन ताका म्हणलें पुता चिंतनांनी सयत पाताक ससनाचें जिवीत वगडाय नाका म्हणून सकट तिच्या भुरग्यांक तेणें बरें जिवीत जिवंक वाट दाखयली.
चिंतनानी सहित पाता कर नाका आनी केल्यार तूं सर्ग वगडायताय म्हणून देखून तो जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 4:17 सांगता पाताक म्हळ्यार कितें एका जेम्स चॅप्टर 4:17 त्या पासत जो कोण आपणे करूंक जाय जाल्लें बरें खंयचें म्हूण जाणा आसून करिनासतना रावता तो अपराधी जाता. पत्त्यान वाच त्या पासत ह्या पासत जो कोण कोण आपणे करूंक जाय जाल्लें बरें बरें कितें म्हूण करूंक जाय आसलें जाणा आसो न्ही करिनासतना रावता करिनासतना रावता तो अपराधी जाता. तो अपराधी जाता ह्या पातकी जाता. हांगा देवाचें उतर आयकत आसतना आमकां समजता की ना बरें कितें वायट कितें म्हण समजता की ना देवाक कितें मानवाता मानवाना म्हणून समजता की ना कितें सत कितें फोट म्हणून समजता की ना कितें उजवाडाक संबंध जालें काळोखाक संबंध जालें म्हणून समजता की ना बरें कितें म्हूण जाणा आसो न्ही तूं तें करिनाय तूं अपराध आदारता ह्या पाताक करताय. देखून आमी म्हणटा वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उतार तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका. देखून पळया न्ही जें कितें देवाचें उतर आमकां सांगता परत परत तुज्या म्हज्या आमच्या उडासाकेच्या खातीर असलीं कंतरां तयार करून दवरल्यान भाव भयण. हीं कंतरां आमी आयकत आसतना तुज्या म्हज्या आमच्या उडासाकेचे सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला माफ कर म्हाका माफ कर माफ कर म्हाका माफ कर. देखून आज पाताक रडोंक उलो म्हणटा न्ही पाताक म्हळ्यार कितें देवाच्या कितें उतराक विरोध वेचें. देखून तो आमी वाचता हांव किर्तन 119 वळो 9:11 एक तरणाटो सोलो ह्या चली निर्दोशी आपली साल कशी सांबाळीत ऐका Psalm 119 and verse 9 to 11. तरणाटो मनीस एक तरणाटो सोलो ह्या चली आपली साल निर्दोष कशी सांबाळली. पळय आनी एका काळार आमची साल कशी आसली आज कितली सुदारल्या पळय न्ही कितली सरकी जाल्या पळय कितली देवा मानवाची जाल्या पळय कशी कशी एक सोलो ह्या चली तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोशी कशी सांबाळीत तुझ्या उतराक पाळो देऊन तुझ्या उतराक पाळो दिवन आमी जितलें देवाचें उतर आयकता नियाळ करता सत म्हूण मानून घेता तितले आमी नितळ जाता भाव भयण्यो निर्दोशी जावंक आमकां वाट उक्ती जाता निश्कळंक जावन जिवंक आमकां वाट उक्ती जाता पवित्रपणाची भगनपणाची वाट आमकां उक्ती जाता. देखून निरंतर आमी कशी मासली उदकांत आसा तशें आमी कुरपेंत आसा. पोर संजेर हांगा हाजे पयलीं हांवें रितीर दिल्ल्यो सौगी कत्त कुटुंबाच्यो सौगी सिस्टर आयल्यो भयणी धर्म भयणी आयल्यो तिजो भाव आनी पतीन आयली तिजो पूत आतां पास्टर म्हळ्यार भयणीचो भावाचो पूत पास्टर सोनू आनी दोगां भुरग्यांक आनी तांच्या मागण्यांत आसलें आनी दोगां तशें 12 जाणां आयलीं. ती खंय हांगा केन्निवळे तांचें फंक्शन आसलें पाटयेन येता आसतना म्हाका मेळूंक आयली आनी सुमार वेळ आसले 1.5 वर आसले ती 1.5 वर तांकां खंय पळोवंक नाका तांकां बसून उलोवंक जाय. उलयता उलयतना फादर इतल्या वर्सां पयलीं आमी पळयलें तुमकां आमकां रितीर दिवंक तुमी येताल्यात तुमी आतां तशेंच आसात कित्याक तांकां शॉक. आनी त्या दिसा हांव न्हांवन कदें फ्रेश न्हेसोन नातलो थंय काम चलतालें त्या गामांत पडोवन ताज्या पयलीं आमी हांगा गेल्ल्या मागण्या गेल्ल्या 2 कडेन मागणें जाल्लें पाटी आयलो तक्षण वस्तूर बदलेलें आनी थंय काम जावचे कडेन वता गेलो आनी पाटी येताना तिके पोराय काळो जावन येयलो जाल्यार हे म्हणटात तुमी पयलींचे बरीच आसात तशेंच आसात
म्हज्या तोंडान धांवन आयिल्लें एकच उतर, आय लिव्ह इन द ग्रेस म्हळें हांवें. हांव कुरपेन येता देखून हें साद तरणाट उरोवंक, निर्दोश तुजी साल सांबाळूंक, मात्र न्ही तो परजळ तुज्या तोंडार तुवें आपणावंक. तुमकां पळयलें आज सकाळीं ही भयण आली सयली आनी म्हणलें बरें परजळटात फादर, तुमी पिंक कुर्ता घाला आनी तुमी बरें सोंपतात म्हणाल. तुवें बरी सोंपताय म्हळें हांवें. तिणें म्हळें हांव पिंक कितें म्हणटात कुर्ता घालून सोंपता म्हण. हांवें सांगलें ना, तो दाळो जिल्सान आयलो, तो सोबान हांगी म्हळें हांवें. हांगा वेदीर समेच्या समेत असले सगळे सोंपतात आनी कोण थंय सकला बसून पळय ते उतार स्विकार करतात ती सोंपतात, तुजे ती सोबाय आसा म्हळें. काल हांगा वेदीर सेवा दितेली मात सोंपतात न्ही. हांवें वडोली भावान सांगलें दिल्लें उतार हांगा पळय आनी कुरवून दोळे दांपून म्हळ्यार थोडी तुमी आनी कितें आसात, कित्याक देवाच्या उतरांची आसात, कित्याक कुरवातात म्हणलें म्हाका समजना. आनी कुरवातात जाल्यार ताई चिकोन सुरू जावचे पयलीं वस आनी थंड उदकान इल्लें पुस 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 करून दोळ्यांक उदक मारनी आनी तेदा मात्र किर्तनाचो बूक वाचतना अवस्वर 60 आनी 2 वळू 11 आनी 12 कितें म्हणटा, देव एक पुटी उलयलो हांवें 2 पुटी आयकले म्हणटा तो दावीद. तरी हांगा दिल्लें उतार आसा न्ही, एक पुटी आयकल्लें न्ही, उलयल्लें उतार 2 पुटी आयकचे आमी. ऐका कीर्तन 60 आनी 2 वळ 11 आनी 12. देव एक पोटी उलयलो, देव एक पोटी उलयलो, 2 पोटी हांवें हें आयकलें, 2 पोटी हांवें आयकले. देवा कडेन आसा पदवी. हांगा पोरच्या विनोदच्या मागण्यांत ही भयण रोजी हांगा पोरची शिकोवन ताणें आयकली बरी करून बाबा रिक्षाची शिकोवन आयकली. पूण परत्यान ह्या हप्त्यांत वन इन क्रायस्टांत आयल्या वेळार परतून आयकतना त्या शिकोवणे वरवीं तिका इतले गुंड्यान आयकली की इतली सतां म्हळ्यार आणकी कितें म्हणटात हांगा आयकतना जावं वयल्या भार परतून आयकतना कितें जालें थोड्यो संगती तिजे विशयांत तिच्या उण्यापणा विशयांत तिका कळीच जाल्यो म्हणाली. हांगा दावी तेंत म्हणटा देव एक पोटी उलयलो, 2 पोटी हांवें हें आयकलें, 2 पोटी हांवें आयकलें, देवा कडेन आसा पदवी. ताजे कडेन आसा पदवी. सर्वेस्परा तुजे कडेन आसा विश्वासी मोग, हर एक मनशाक ताच्या करण्या प्रमाणे मजुरी दिताय. थोड्यांक बरी मजुरी वडोल भावान सांगलें न्ही ताका समेच्या सेवेंत आसल्या दुसरो दोन शेजारची दुरसां जातात आनी कोण आयिल्लीं दुरसां जातात वो काम करिना वा घरा बसून खाता म्हणून रोय आयकलें म्हण तुमी. पूण ताणें कितें म्हळें, आपल्या भुरग्यांक देव न्ही दिल्ले कडेन दिता म्हण देवाचें उतार सांगता ना. कीर्तन 120 आनी 7 आनी वळू आयका 4 गे 3 भुरगीं सर्वेस्पराचें दुसरी वळ. सकाळीं फुडें तुमी उठशात, वेळ करून तुमी न्हिदूंक बसशात, घाम पिळून दिसपरतो ग्रास जोडशात, तरी सगळें व्यर्थ. कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पोर न्हिदेंत तें दिता. आनी हो इश्ट न्ही कोण असो तुमी चिंता आब्राम देवाचो इश्ट गे हांव देवाचो इश्ट, भाऊ आंद्री देवाचो इश्ट तुमी, तरी देवाच्या इश्टांक इश्ट न्ही कितें म्हणटा देवाचे उतार न्ही दिल्ले कडेन. हे संवसाराक आशिल्ल्यांक लाभ जाल्ल्यांक कळीत ना भाव भयणीन. आनी निमाण कितें वाचलें तुवें कीर्तन 60 आनी 2 आनी वळू 12 निमाण कितें सर्वेस्पर तुजे कडेन आसा विश्वासी मोग, हर एक मनशाक ताच्या करण्या प्रमाणे मजुरी दिता. करण्या प्रमाणे मजुरी. तो कित्याक कसो तें कित्याक अशें ती कित्याक अशीं तांचे करण्या प्रमाणे मजुरी. काल राती वो भाऊ बॉम्बेतल्यान म्हाका फोन करता, फादर वडोली भावान सांगलें न्ही की सगळ्या बिल्डिंगांतली क्रिस्तांवां ते फिल्म पळोवंक गेल्यात म्हणून. आनी वो भाव म्हाका सांगता बॉम्बेतावन तो देवाचें उतर आयकूंत आसा, फादर म्हज्या कुटुंबाचें फादर सगळें कुटाम गेलां फादर, ब्लॅक मॅजिशियनाक सर्चीं फादर, मंत्रवादी सर्चींग केलां फादर. हांवें सांगलें तुमी वायट करतात, तुमी पाताक करतात, तुमी शिराप मागून घेतात, ती आयकनात फादर कितें करीजे. तुवें सांगलें आयकना जाल्यार एक दीस देव तांकां सांगतलो त्या दाळ आयकचें पडटलें. सबार भाव भयणीनो तुज्या अपराधा खातीर तुजी मजुरी. हांव तसल्याचे पाप बिरमो चिंतिना. देवाचें उतार दिल्ल्या उपरांत तुमी स्विकार करिनात
हां तुम्ही त्यात परिस्थितीत असाच जाल्यार तसल्यांच्या पाबीर मत चिंतिना कित्या चिंतेची बरें लांगा परतेन वाचते निमानी वळ मात वाच हर एक मनशा हर एका मनशाक ताच्या करण्याप्रमाणे मजुरी दिताय. तुझ्या आमच्या करण्याप्रमाणे तो आमकां मजुरी दिता. आनी पदकाची मजुरी कितें रोमन्स चॅप्टर 6:23 रोमा घरां बुडल्या पत्रा 6 आनी 23 तुझ्या पदकाची मजुरी कितें पदकाची मजुरी मरण. मरण. आज वडोलां सांगलें कोणी मेला म्हणटा तुमी वचून ताका निर्जीव कूट पळोवन रडतात तें सोडा. कोण पदकान मेल्यान म्हणलें पळयतात तांकां पळोवन रडा. कोण पदकांत पडोन शाश्वत मोरान पावल्यात तांकां पळोवन रडा न्ही. ह्या निर्जीव कुडीक ताका सुटका मेळ्ळ्या सोडवण मेळ्ळ्या ताका ना कश्ट नाका ना पिडा ना कांय दुस्मान ना देवसार ना ताळण्यो ना ओडण्यो ना आशा आसाय मागीर कित्या रडतात. म्हज्या मती कोणी सरला म्हणटना येजो समी ताका सुटका मेळ्ळी तो आतां स्वतंत्र देवसा ताका आपडूंक सकना ताजें जालें कांय ना पिडा येना कोंती ना बेजार येना कालें ताप येना शेळी ना कोंकली ना कालें अजिर्णी ना पोटान दूख येना खंयचोय प्रॉब्लेम ना ताका. आज रडाचे आमी तुजे म्हणजे आमच्या पाताक जाणा जावन रड रड पाताक तुजे रड फाटलें जेवे तुजे रड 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 पाताक तुजे रड फाटलें जेवे तुजे रड पातका करून ता करून सदांच पाड मुखास धरून सर्गीवा मुखास धरून सर्गीवा. आयझाया चॅप्टर 1:16-20 कितें सांगता ऐका. इसायाच्या बुकांत अवस्वर 1 आनी 16-20 तुमकांच दुया नितळ जाया नितळ जाया तुमचे कोटेपण म्हज्या दोळ्या मुकले कोटेपण वायट म्हज्या दोळ्या मुकले खाडा आनीक वायट करिना आनीक वायट करिनाका देवाच्या उतरां आयकल्या उपरांत बरें करूंक शिका बरें करूंक शिका न्याय नीत सोदा नीत सोदा कष्ट तेल्यांक आदार दिया आनी अनाथांक न्याय करून दिया बरें करा न्याय करून दिया नीत सोदा विधवींचो पक्षी विधवीचो पक्ष घेया अनाथांक आदार दिया आनी येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वस्पर तुमची पदकां तांबडी आसल्यारी ती हिमा पर्यंत धवी जातली. पळया न्ही थोड्यांची भावार्था वरी ती कितें म्हणटा सुटका जोडटात ना खाली भावार्था आसून तुजे पाताक तूं रडोवन पाताक साणिना जाल्यार सुटका सोडवण ना. आज साबार जाण चिंतात ना जेस आयिल्लो तो पदक्यां खातीर देखून हांव पदके जाल्यार तो म्हाका सर्गाक व्हरता ना पदकां तुजी दाखोवन दिता आनी ती पदकां तूं सांडून ताका स्विकार करून ताची वाट चलतना ताजे उजवाडान चलतना ताजे कितें म्हणटा ताजी दया कुरपा आपणो ताजे बरी जातना तुका सुटका म्हाका आमकां सुटका. ती प्रद्वर स्त्री आनी की प्रद्वरांत आसली जाल्यार तिका सुटका आसली सांगा 7 देवसार तिचे तें आसलें म्हण लुकास वांजेल सांगता अवस्वर 8 आनी 2 पळय ऐका मागीर तुमकां त्या देवसार 7 देवसारा विशयान तुमकां आयकूंक मेळटलें. देवसराच्या उपाद्रांत हांव सोडयलेल्यो आनी पिडेशिडेंतल्यो गूण जाल्ल्यो थोड्यो स्त्रियोय ताजे सांगात आसल्यो आनी 7 देवसरांत 7 देवसार तिचे तें आसतना 7 खंयचे पोर आमी आयकलें न्ही 7 पातकां देव खांटाळता म्हणून खंयचे तें मोनियो बुकांत गी जाणव्या बुकांत अवस्वर 6 आनी 22 मोनियो अवस्वर 6 आनी 22 गी 7 संगती देव खांटाळटा म्हणून बरयलां 7 वस्तू 7 वस्तू सर्वस्पर द्वेषिता द्वेषिता. आतां हें एक एक आयकतना हर एक कितें बरयलां तो एक देवसार ऐका. हंकारी दोळे हंकार देवसार फडकिरी जीप फोटो देवसार निरपराधी रगत वरवपी हात कुणीगार देवसार कोटी योजने करपी काळीस कोटे योजना करची काळीज देवसार वायटाशी तुर्तान दावपी पाय वायट आसाशी दावताय देवसार फोट उलोवपी फडकिरो साक्षी फोटो उलयताय फोटो साक्षी दिताय देवसार आपल्या भावामध्ये दुस्मान गायचे बी वंपी दुस्मान काय तुझं वैरी देवसार. आता 7 देवसारात की तुमच्या आनी कितले आसात म्हणल्यार मागीर आतां देवाच्या आयकत आयकत कळटलें आमकां 7 शिंगांगी 10 शिंगांगी कितली शिंगांग म्हणून.
देखून हांवें सांगलें बिशप फुलटन सांगलें मॅन हॅज लॉस्ट द सेन्स ऑफ सीन अँड दॅट इज द ग्रेटेस्ट सीन. पाताक कर न्ही, पाताक म्हळ्यार कितें म्हणून समजनासतना पातकांत मनीस जी येता तेंच व्हडलें पाताक. देखून हांगा 7 दिवसांचे तें आसलें वय मू जेजून कितें म्हळें तिका जुवांस म्हणजे लावसर 8 वळ 11 पातकांत उत्तर राव हांव तुजो मोग करता म्हणलें. कितें म्हळें आयका. नांदनिया म्हणली ती. कोणी तुका पात्र कालें ताचे पयलींची वळ जेजू नीट उबो रावून तिचे तिचे लागी म्हणालो बाये ते सकड खंय ते सकट खंय कोणीय तुका गुन्यांव कान आयिल्ले असो कोणें तुका गुन्यांव कारण केली. नांदनिया नादनिया म्हणाली ती. जेजून तिका म्हळें हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना. हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना. वोस वस आनी पाताक कर. आनी मुखार पाताक करिनाका. वस आनी पाताक कर. वस घट्ट पिये. वस अन्याय कर. वस कोणाचें लूट म्हणून ना जेजून कितें म्हळें. वोस आनी मुखार पाताक कितें करिनाका. म्हळें. आनी मुखार ह्या घडये येतान पाताक करिनाका. देखून त्या घडये येता न्हू मारता संवसारी जावन तूं उरली पूण मरी जेजूच्या पांयां तळा रावली. मात्र न्ही आमी वचता 7 देवसार आसलेली मगदलाची मोरी कितें करता ती आनी थोड्यो स्त्रियो पाताक सांडून जेजूक वळखताली. कितें करतात जेजूच्यो आनी शिसांच्यो गरजो तीर्सितात. इश्टाका सोडल्या संवसारची इश्टाका सोडल्या जेजूची इश्टाका सोडल्या. जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगात देता. जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता. जेजू म्हजो वायटांत हांव न्ही वारता. आज अशें जायचें. देवाचे उतर तुका पाताक दाखोवन दिता पूण तेंच देवाचे उतर तूं स्विकार करता आनी तेंच देवाचे उतर कितें करता. आतां फाटी वचून वाच किर्तन 119 आनी वळ 9 एक तरणाटो चलो ह्या चली निर्दोशी साल कशी सांबाळीत. तुज्या उतराक पाळो दिव. उतरांक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां. उतर आयकल्या उपरांत सगळ्या म्हज्या काळजान कोणा सोदीचे सांगा. सगळ्या काळजान मोग कर देवा. सगळ्या मोनान आयकताळो सोम्या. सगळ्या काळजान मोग कर देवा. सगळ्या मोनान आयकताळो मोग कर देवासो. मोग कर जेजूसो. मोग कर पवित्र आत्म्यासो. सगळ्या काळजान हांव तुका सोदतां. तुज्या अज्ञांचो मारोग सोड. आतां आयका ह्या फुडा तुझ्या उतरा विरोध आज्ञा विरोध कुशे विरोध तुझ्या योजना विरोध तुझ्या वाटे विरोध मारोग सोडून सोलोंक म्हाका दिव नाका. तुझे विरोध वसोंक म्हाका तूं दिनाका. तुजेर पाताक करिना जावं. आतां पळय परतून सांगता देवाचे उतर. हे दोळ केल्यांत ना समजून गी या अस्कतकायन गी ह्या दिवसाच्या ताळण्या वरवीं गी ह्या कुतांत्र्या वरवीं गी. पूण आतां देवाचे उतर तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा ना. कितें म्हणटा तुजे विरोध पाताक करिना जावं. तुजें उतर म्हज्या काळजान बाळगून दवरता. तुजें उतार म्हणजे काळजांत हांव बाळगून दवरता. देखून कितें ओडणी आयली तक्षण देवाचें उतर तुका जागयता. जेजूक ताळणी आयली देवसारान ताळणी हाडली पातोर आसले उंडेकारांनी खा म्हणटा वय मू तक्षणां ताज्या काळजांत बाळगून दवरलें उतार ताका कितें जाता वाट दाखयता. निर्दोशी साल सांबाळूंक मनीस उंड्या वरवीं न्ही देवाच्या हें जेजू थावन आयिल्लें उतार न्ही भावां भयणी न्ही. हें उतार धर्मशास्त्रांतलें उतार. ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 8:3. जेजू धर्मशास्त्र सगळ्यांक जाणा आसलो. ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 8:3 जेजून म्हणलें तें उतार आयका. मनीस उंड्या वरवीं मनीस उंड्या वरवीं मात्र न्ही बगार सर्वेस्पराच्या तोंडान तावन येता त्या हर एक उतरा वरवीं जी येता. देखून हांगा कितें आयकलें तुजे विरोध हांवें पाताक करिना जावच्याक तुजें उतार हांव. देखून हांवें सांगलें देवाचें उतर म्हजे भितर बाळगून दवरिजे. ह्या कानांत आयकून त्या कानान सोडचें न्ही. ह्या दोनी कानान आयकून तोंडांतल्यान सोडचें न्ही. ह्या कानांनी दोळ्यांनी पोरांनी आयकून आनी खंयच्यान सोडचें न्ही. देखून आज हेर एक उतार आयकल्लें ते जिराजे वडोली भावान सांगलें न्ही पावस पडटा वाऱ्यार उबोन वता न्ही दर्न भिजयता आनी कितें करता वाचून काड. आयझाया 59 वर्स 10 and 11. Isaiah 55 verse 10 and 11. Isaiah 55 verse 10 and 11. कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबांतावन पडटात आनी ओंपयांक बी दिवंक आनी जेवतल्याक जेवण दिवंक
भुईम भिजयतात भुई भिजयता ती सुफळ करतात सफळ करता तांतू किरलोंग कित लायतात लावंक लायता आणि हे केल्ले शिवाय केल्ल्याशिवाय पाटी वसना तशेंच तशें म्हज्या तोंडांतल्या भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना खंय एक पुटे आयल्या जाता पावस खंय एक पावस आयलो तुजी धरण भिजता सांगा पूण पळया काल सकाळी तुमी पावस पळयले कसो आसलो चुरंदरसो पावस गे न्ही कसो आसलो पिरी पिरी तुमी पुरपुरी कसलो पावस म्हणटा आमी दवा बरी पडोन आसली एक घडीगी सकाळी सुरू जालो 6:30 हांगा मिस जाले आमी भायर वताना सुरू जालो 8:30 9 वरांसर पडोन तसो हानी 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 कोडी हाडला तेने कोडी खणोजा वनाजा न्ही कानाजा तशी आनी त्या दाळ कशें जाता उदक वाळून वता की थंयच पोटुल्या कडेन जिरता मागीर आमकां कितें उतार येता आनी वाळोवन वता जिराजे जिराजे आनी उराजे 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 आनी कितें उरोवन फळ दिसे उरचे तसलें फळ दिसे देखून हांगा म्हणटा दावीद राय तुजे विरोध पाता करिना जावं तुजे उतार हांव काळजान बाळगोवन दवरता हें गरजेचें भाव म्हयने देखून पयत पुस्तक हर एकल्या कडेन पयत पुस्तक अशें काल की कोण उलयता म्हणून आतां जल्माल्या भुरग्याच्या हातांत मोबायल दितात खंय जल्माल्या भुरग्याच्या हातांत मोबायला पूण कुटुंबांत आसा एक पयत पुस्तक तें कोणी उक्तें करनात दवरला थंय वयर जिवीत जाय भाव म्हयने खंयचोय बूक नातल्या रे व्हडणी तुमच्या भुरग्यां इस्काला धाडनातल्या व्हडणी तुमी ह्या पुस्तकाची धर्मशास्त्राची जाणवाय तांकां दिया ती कितें जावं पावतात पळया देखून जोशुआ बेश्टें सांगो ना जोशुआचो आवाज वारी एक वळ 8 9 10 धर्मशास्त्राचें पुस्तक तुज्या वॉन्टांचेर दवर म्हाका चिविंग म्हणल्यार बरी खा म्हणलें ऐका धर्मशास्त्राचे हे धर्मशास्त्राचें पुस्तक सदांच तुज्या वोंटाचेर म्हणजे वास सदांच सकाळीं दनपारां सांजेर वास तांतू बरयलां कितें बरयलां ते तुवें सत्रायन पाळचें हेरांक सांगचे खातीर न्ही देखून देव एक पटी उलयलो हांवें 2 पटी आयकले म्हळ्यार अर्थ वाचलें आनी 2 पटी आयकचे म्हळ्यार वाचलो तो सब तुवें नियाळ केलोय तुज्या वोंटांचेर दवर आनी तांतू बरयलां तें तुवें सत्रायन पाळचें कितें बरयलां तें पाळूंक बरयलां दीस आनी रात ताचें ध्यान कर आज बायबल क्विज म्हूण सभा जाणां काली बायबल नॉलेज मात्र आसा नॉलेज नाका तुका तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत जोडूंक देवाचे उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेसू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेसू आत्म्यान तुज्या सुमार वर्सां उपरांत वो भाऊ म्हजे सांगत आसलो आमी ह्या जाकांक रेते दिवंक येता ताका हांवें आपोवन व्हेल्लें इंडोर मध्य प्रदेशाक आतां तो ह्या जाग जाला शिवमोग DSC आनी ताजो एक विडियो कोणी म्हाका फॉरवर्ड केलो आनी हांवें जायत्या वर्सां पयलें दिल्लें उतार ताणें ताज्या आनी तो शिकोवणेंत ताणें उल्लेख केला सबार वर्सां पयलीं हांव केदार सांगतलो देवाच्या उतरा विशयान हांव गुंड्यान तुमकां नियाळ दिता आसतना हांवें सांगलें तूं तरणाटो आसतना पवित्र पुस्तक घे तूं मातोरो जातना पवित्र पुस्तक तुका घेतलें म्हणून when you are young hold the Bible and when you are old Bible will hold you तूं ल्हान आसतना तूं भुरगो आसतना तूं तरणाटो आसतना पवित्र पुस्तक तुजें कन्न घे आनी तूं प्रायवंत जातना उतार प्राय पावतना पवित्र पुस्तक तुका सांबाळटलें साबार जाणांक हें कळीत ना आदल्या हप्त्यान ती आयिल्ली शिवमोग्गा हांगा तुमी पळयत सांजेर म्हाका मेळ्ळी आवय आनी तिजी बहीण एकूच बेजार आहे फादर भुरगे हातांत ते ल्हान आसात एकलो 7th आसा आनी एकलो 8वेंत आसा मोबायलाचें हें जालां फादर तांकां मोबायल नासतना जायना फादर एक घडी मोबायल हातांतले काडिनात फादर आनी रेतीरेक येतले आनी तुमी जर तर तुमच्या हातांत एक पवित्र पुस्तक ना तुमी रेतीरेक येवनी कांय फायदो ना
धर्मशास्त्राचें पुस्तक तुज्या वोंटार आसूं आनी ते तुवें सत्रान पळचे खातीर सत्रान पळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान दीस कर. आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सुफळ जातलोय. हांगा एकलो रेतीरेक येतालो, नांव काडूंक नाका. मागीर तो उदकान बुडोवन म्हाताऱ्या प्रायत उदकान बुडोवन मागीर वयर येताना बोशा वयर गेला आगी म्हणून ताची खबर ना. रेतीरेक येतालो आनी पयलींच्या रेतीर मंदिरांत तेच सगळें इंडिया बंद, पूण आमची रेतीर आसली. 4-5 बसां खंय बदलून तरी खंय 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 वचून पावला. आमची रेतीर 9 वरां सुरू जाताली त्या दाळा, तो केदां 12 वरां कितें पावलो, वगी 2 उपरांत कितें पावलो. हांगा रेतीरेक येतालो, पूण बसार फाटी वताना पवित्र पुस्तक बसार तो सोडून घरा गेला. तुमची पर्स सोडून येतात ते तुमी, पवित्र पुस्तक बसार तो सोडून गेला. मागीर ते कोणगी कंडक्टरान कोणाक वळखीच्या जाल्यार हांगा तुमचो कोण गे थंय मागण्या येतले आनी पवित्र पुस्तक सोडून गेला म्हणून तांकां दिवन मागीर हांगा हाडून पवित्र केला. हांगा देवाच्या उतर कितें सांगता वाचती वळ. तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सुफळ तुज्या जातलोय कामांनी तो सफळ जातलो, आनी तुका जैत लाभतलें. जैत लाभतले. जैत जिवीत उतार देता नव्यांचे उतरांत आसा सतानी उतार जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत उर्जे उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीत उतार ससनाचे उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गेचे उतार. असा भार जाणांक कळीत ना भाव म्हयने. आनी तूं सगळें आसा, बोरांतलें बरें आसा, संपूर्ण आसा. जानवाय संपूर्ण मोग, संपूर्ण उजवाड, संपूर्ण काकळू, संपूर्ण कुरपा, संपूर्ण सकत, संपूर्ण देवाचें सारकें आनी स्वरूप संपूर्ण आसा, परिपूर्ण आसा. देखून हो पोरनो जायना. तूं आनी आमी पोरने जाल्यार रे देवाचें उतार जिवें आनी क्रियात्मक तें खरें. आयकलां तुमी एब्राहिम बरयल्लें पत्रां 4:12, हिब्रू चॅप्टर 4:12. देवाचें उतार देवाचें उतर जिवे आनी जिवे म्हणून क्रियात्मक. जीव आसा. आज दिल्लें फाल्यां सुकाना ताटो सुकल्या बरी, हे तुमचे बांगडे आनी काले पळय हें सुकल्या बरी. जिवे जिवे आनी पाजिल्ले क्रियात्मक. क्रियात्मक म्हळ्यार करून दाखोवचें. कार्य माडी तोरिसुದು क्रियात्मक करून दाखोवचें तसलें. पाजिल्ले 2 दरीचे तलवारी पेदाळ पाजून तसा तें तुका आनी म्हाका आमकां पासता. आमी देवाच्या उतार पाजची गरज ना. आमच्यो कोयत्यो आमी सदांय पाजिचे वय मू वय सूर्यो पाजिचे वय मू. देवाच्या उतार तुका आनी म्हाका आमकां पाजूंक ना. देवाच्या उतार तुका आनी म्हाका आमकां पासता. कशें म्हळ्यार वच्चेचेर खूप घालन आमी कोयती पासता तशें. तुका आनी म्हाका आमकां देवाचे उतार पासता. 2 दारीचे तलवार. व्हडो सांगलें एक तलवार एक दार कितें करता जिविताक व्हरता आनी एक दार नासाक व्हरता. म्हणजे कातरता सवरता बेंडता. देखून तो जुवांच्या वांजेलांत वसर 15 आनी 3 सांगता तूं उलयल्या उतरावरी 2 दारीचे तलवार म्हळ्यार अर्थ समजायचे तुमकां. तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं हांव तुमचे लागीं उलयलां. त्या उतरा मरिफात एदोळूस बेंडून नितळ केल्ल्या बेंडटा म्हळ्यार अर्थ 2 दारीची तलवार म्हळ्यार अर्थ तें दोनी तलवार आसा. देखून आमी केन्ना आमचे 2 दारीची तलवार तुमी पळोवंक ना. रोमन सैनिकांच्या हातांत 2 दारीची तलवार आसतली. हे इशिलान येतात ते शिलान दारी मुखार चूप इशिनी कातरता तिशिनी कातरता. समजलें ना. तुमच्या कानांत रिगली आसता अशें कात्रीचे कात्रीचे कात्रीचे. एक मार 2 तुकडा एका मारा ते तुमी मासली मात कातरची आसता. पयलीं आमी हांव आनी म्हजो व्हडलो भाव आमी राती येतले मासली कातरूंक. तें आमकां तितल्यान करतालें तूं पोपायच्या दांड्यांत चिमणे येतालें बरचें आनी एक ल्हानशी चिंदी करून वयर दवरची भिजोवन आनी ताका उजो दिवन येवची. इल्लें वताना त्या उजवाडाक वचचें. एक कोयती काडून घेवन येवची. कोयतीची धार न्ही पाटली कुस. आनी थंय घालें देंकळो आसा वाळे आसा मुगुडो आसा आनी माडोवचें आसा म्हणटान करून दिवची 2 कुडके.
हिंगाय खावंक मेळटात म्हणून येतात भायर. एक पटी हांव व्हडलो भाव रे मी आतां सरला न्ही गेले हांव दुगूच व्हडली सत माडोवची आतडीर बरी मारल्यार दोन न्ही चप्पाटे कितें म्हणटा चटणी जावन वता. हो शिव मारतना सांगलें मार नाका रे म्हळें. कित्याक म्हणला ते मुखार कोण आसा पळय म्हण असो रावला आनी मारला तर तो ताका मारता. फाटल्या पांयानूच आमी गेल्या सीदा घरा. तुमी आसतात समजता की तुमकां गरज घालतल्या सिंहा बरी कोण आगलचें आतां तुमकां कळना. रातीची कामां त्या दळा हें पळय नातलें म्हाका देवाचें उतारी नातलें सती नातलें कांय नातलें. राती आमी माश्टली मारूंक येतलें हांव राती आमी शिकाऱ्याक आनी परत येतलें हांव त्या दळा. आतां वचना राती खंय आतां ती ताती आतां जाता तितले वेगी ताती. कित्याक किर्तन 104:20 सांगता देव रात जडटा आनी ही रानांतली सावजां भायर येतात म्हणटा देवाच्या उतार. खंयची ती सावजां अंकारान गर्वान कोण पळय फपसितात भयंकर भिरंकूळ आनी कितें कठीण स्वभावाची ती कितें सावजां भायर येतात. ऐका Psalm 104:20 तूं काळोख धडताय तूं काळोख धाडटाय आनी रात जाता रात जाता तेन्ना रानांतली सावजां भोवूंक लागता. खंयची भायर येतात काळोखाक कितें भायर येता पोवन मोनचा ते रांदू करू साळी आनी काय पळय वय मू विकाळ विकाळ अग्ग्यो सोरोपू काळिंग सरपा खांडेर मात्र न्ही सिंह हस्ती ते चल्ले वाघ म्हणटात. चिट्टे वाघ चिराते चल्ले वाघ म्हळ्यार हें म्हणटात हायना म्हणटात न्ही कोंकणीन ताका म्हणटात वागाट न्ही बल्पोय न्ही ते भारी डेंजर वता तुमकां फाटले पांय ओडून तूं मुखार येता हे ना ते हांकाय वागाकी एटॅक करता. ताजे मुखार वाघय वचना सिंहय वचना हायना म्हणटात. देखून आज पळया न्ही गी देवाचे उतार कशी आमकां सत्राय दिता पळय. काळोखाच्या कामांक पाठ करा. रोमाकारां पडल्या पत्र 13 आनी 11-13 Romans chapter 13:11-13. आतां कशें नितळ जाता म्हणल्यार सांगचें तुमकां आमी पथकाक पळय आमकांच आमी व्हरता पथकाक रातीच्या कार्यांक रातीच्या समारंभाक रातीच्या दाबासांक राती इश्टां सांगता राती कालें आनी खंय भोवंक तर आमकां हाळें हें पळय आमच्या मुखार आमकां दोस्ता ऐका हे सर चिंतन Romans 13:11-13 कसले वेळ घडयेक आमी पावले हांव म्हूण तुमी जाणा जाया. आमी न्हिदेंतले उठचो वेळ जालो. आमच्या तारण आमी सत मानूंक सुरू करतना आसलेले ताजे प्रास चड आतां लागीं आसा. रात काबर जायत आयली आनी दीस उदेंवसो जालो. आतां पळय देवाचे उतार येताना देवाचे उतार उजवाड वय मू सोम्या तुजें उतार जिवेता वाट म्हजी उजवाड आयता धैर्य दिता बळ दिता सदां बाळटा जिवेत म्हजें हांगा दीस उजवाडलो. देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ देखून तुमी आतां उजवाडाक आयल्यात देखून देवाच्या उतरां मुखांत उतार तुजे सौम्या दिवो म्हज्या मेटाक प्रकाश पांकोन म्हज्या देस्पट्या जीव. देखून उजवाडांत आयल्यात तर आसात तर काळोखाच्या कामांक पाठ करा आनी उजवाडाची झुजां कवचांनी आसा. ते उजवाडाची झुजां कवच म्हळ्यार कितें जाणात तुमी सत नीत बाबार्थ आनी कालें शांती समाधान आनी सांगा पवित्र आत्मा दिता ती तलवार म्हणजे देवाचे उतार. ही उजवाडाची कामां भावार्थ उजवाड मोग उजवाड शांती उजवाड होय की न्ही. हे काळोखा मेळटा गे हे बरें उजवाडाक आमी तूं मोगांत आसाय उजवाडांत आसाय तूं शांतींत आसाय उजवाडांत आसाय तूं नीत आदारताय उजवाडांत आसाय. देखून जायते कडेन ह्या प्रवाद्या मुखांत देवान कशें सांगलां पळय ऐका. पयलीं आमी आयकुया आमोसाच्या बुकांत 5 आनी 22 तावन 26 पर्यंत एमोस चॅप्टर 5 वर्स 22 to 24 ऐका. तुमी होम आनी अन्न अर्पण केल्यारी
हांव तांचो स्विकार करिना. तुमचो होम बलियो नाकात, अन्न अर्पणी म्हाका नाकात, हांव स्विकार करिना. सरबेल्ल्या गोरवांच्या शांती बलयांचेर हांव नदर पर्यान मारिना. तुमच्या सरबेल्ल्या त्या मन जातीच्या शांती बलेचे हांव नदर पर्यान मारिना. नदर घालिना, नाका म्हाका. तुमच्या गितांची बोबाट म्हजे तावन पयस करा. तुमचो धाबाचो संभ्रम आचरण गितां आनी नाच म्हजे तावन पयस करा. तुमच्या किन्नेरांचे संगीत म्हज्या कानार पडूंक तुमच्या दिनाका. किन्नारेचे कितें वाज नेंगी तुमचे डीजे म्हज्या कानान पडोवंक तुमी दिनाकात. बगार नीत उदका भशेन वाळून दी. कितें वाळाचे? नीत उदका भशेन वाळोवन दी. आनी प्रामाणीकपण आनी तुजें प्रामाणीकपण थांबा नासता वावतल्या वळा भशेन. तांबा नासतना भोंवतेल्या वळा भशेन. देवा कितें जाय? नीत जाय, प्रामाणीकपण जाय. आदल्या हप्त्यांत आमी आयकला तुवें नितीन जिवंक जाय, प्रामाणीकपणान जिवंक जाय. आनी तुज्या प्रामाणीकपणाक इनाम राखोवन आसा, तुज्या नितीक न्यायाक इनाम राखोवन आसा. देखून आज तुजें म्हजें आमचें मन कितलें शुद्ध आसा म्हणल्यार आमकां तें विचारचें. फक्त आमी वचता मिका प्रवादीच्या बुकांत अवस्वर 6 आनी वळ 6 तावन 8 ऐका. मिका 6 बूक अवस्वर 6 वळ 6 तावन 8. हांव कितें घेवन सर्वस्परा मुखार वसूं? देखून सभार फुडें हांगा आमी येता, कितें घेवन हांवें वचोचें सरस्परा मुखार म्हण चिंतात गी. ऐका. आनी सर्गींच्या देवा मुखार कसो सर पटूं? त्या सर्गीच्या देवा मुखार जो आसा तो हांव म्हणल्यार देवा मुखार कसो सर पडूं? ताचे मुखार होम बलयो घेवन वसूं? ओंबल्यो घेवन वचोंग गी. क्वेश्चन मार्क. वा एका वर्साच्या वासराक घेवन वसूं? ह्या खंयच्या वासरांक घेवन वचोंग गी. हजारांचे हजार बकरे भेटयले म्हूण आनी तेलाचे 10,000 वाळ वळयले म्हूण तो प्रसन्न जाय. वय सोलोमन रायन तुमी जाणात गे 1000 बकरे भेटयले गे. आतां आमी आनी तुवें ताचे बरें 1000 बकरे भेटयले, तो प्रसन्न जायत गे. म्हज्या अपराधा खातीर म्हज्या मलगड्या पुताक भेटोवं. म्हजे हांवें केल्या पथकां खातीर मालगड्या पुताकच बली भेटोवंक गी. म्हज्या पथकां खातीर म्हजे कुडीचें फळ ओपून दिवं. हांवें केल्या पथकां खातीर म्हज्या कुडीचें फळ आसा तें ओपून दिवं. मनशा सवाल तें मनशा कितें बरें कितें बरें आनी सर्वेस्पोर तुजे कडचें कितें आशेता कितें आशेता तें तुका सांगलां. कितें सांगलां मुखार ऐका. न्यायनितीचें आचरण, न्याय नितीचें आचरण तो आशेता. विश्वासीपणाचो मोग विश्वासीपणाचो मोग तो आशेता. आनी देवा कडेन कलतेपणाचे सलप आनी देवा कडेन कालतेपणाचें सलप तो आशेता. हांचे शिवाय दुसरें कांयच तो आशेना. कांयच आशेना. कितें आशेता परतेन वाचती वळ लास्ट वळ. न्यायनितीचें आचरण. न्यायनितीचें आचरण, न्यायनितीचें आचरण, विश्वासीपणाचो मोग विश्वासीपणाचो मोग. खाली एका दिसाक विश्वास न्ही. आनी देवा कडेन कलतेपणाचे सकाळी सलप. दनपारां संजेर केन्नाय खंयसर आसल्यार कोणाक हांव विश्वासी? म्हज्या देवाक हांव विश्वास न्ही, सेवाका मुखार हांव विश्वासी. हांगा रितीरे केल्ल्या वेळार हांव भाग्यवंत न्ही, हांव सांत दूत. आनी भायर वेतना सांगलां न्ही भावानी भूत म्हणून. सभार तशें आसा भाव भयणी न्हू. देवाचे उतार म्हणजे आतां आमी तूं देवाचे उतार आयकल्या उपरांत हांगा कशें मनसुगीन आसाय. देवाचे उतार तुवें स्विकार केला नंतर सांतेंत आसल्यार तुवें मनसुगीन आसाचें न्ही. वट्टे जाल्ले आनी घाल पिंदिल्ले आनी काले पुरो फॅशनाचें घालना तें भोंवचें. पूण आसात रिती एकजण जावं पुरो देवाचे उतार एकजण मनसुगी आसा. पूण तांच्या आतां हांव स्टेटस पळयना कित्याक म्हळ्यार म्हाका कित्याक पडून गेला. पूण हाच्या पयलीं हांव पळयलां कोले पुरो फॅशनाचे. त्या फॅशनाक हांव ऊब दिता त्या फॅशनांत हांव सरपाचीं पिलां, आग्येवाचीं पिलां, कांटऱ्याचीं पिलां ते जल्मातात. व्हडलो सांगलें हांवें तुमकां. तुजें नेसान तुजें फॅशनान एकल्या पथका आवडटा जाल्यार तुवें ऊब दिले. कितल्या जाणांक तुवें पथका आवडलाय? तुज्या वायट साली वरवीं मात न्ही, तुज्या आठ नेटा वरवीं. देखून हांगा वाडवळच्या रितीन एक हें तो शिकोवन आसा तुमची साल सारकी करा म्हूण. जायते हांवें पयलीं आयकलां न्ही आपल्या साली वरवीं कुर्साचे दुस्मान जाल्यात म्हणटा. देखून हांगा देवाचें उतर तें म्हणटा कितें मान कितें वाचली? न्यायनितीचें आचरण, न्यायनितीचें आचरण, विश्वासीपणाचो मोग विश्वासीपणाचो मोग आनी देवा कडेन कालतेपणान चलप. आनी देवा लागीं केन्नाय कालतेपण. जेजू खुर्साच्या मरना पर्यंत कालतो जालो वय मू. दाविदी कालतो जालो वय की न्ही.
देवाचे विंचून काडलेले सेवा कलतं जालें, प्रवादी कलतं जालें, मोइजे कलतो जालो, अब्राम कलतो जालो. ह्या विशयान पयलींच आमी आयकला. देखून तो हे सर आज आमच्या उडासा काडचे खातीर. आनी हाच्या पयल्या वाचपाक आतां या जोएलाच्या बुकांत वचवर 1:13 आनी 14 कितें म्हणटा आयका. याजकानो ह्या जाकांक पयलें आनी ह्या जाका विशयान मालाकीच्या बुकांत कितें बरयलां ना बाबा बाबा तें वाचल्यार तुमकां ती शिरीन सुकता. तुमी खंडी जावन म्हाका मारून दावडेतात. अवस्वर 2 वळी एक तो नाही का मालाकीच्या बुकांत ह्या जाका विशयांत कितें बरयलां थंयसर. मालाकी प्रवादी देवासो कितें म्हणटा ह्या जाकांक, त्या काळाच्या ह्या जाकांक. आनी आतां याजकानो ह्या जाकांक हो आदेश तुमचे खातीर हो आदेश. कितें तो आदेश तुमी तो आयकना जशात जाल्यार जाल्यार म्हज्या नांवाक महिमा दिवंक तुमी निर्धार घेना जशात जाल्यार ह्या जाकांनी देवाच्या नांवाक महिमा दिसय. न्ही संस्थ्याक, न्ही धर्माक, न्ही तांच्या वडिलांक. आ संवसार कितें जालां म्हळ्यार संवसारांतले येजाक मान महिमा कोणाक, संस्थ्याक. मान महिमा कोणाक, तांचे वयर आशिल्ल्यांक. मान महिमा कोणाक, तांचे सभेक. ह्याच जाकान तुमी देवाक महिमा दिवंक जाय. उलयता तो दळबराचो सरस्पर. हांव तुमचेर शिराप घालतलो आनी तुमच्या आशिर्वादांक शिरपतलो. पळया तुमच्या आशिर्वादांक हांव शिरपता. तुमी घाल्ले आशिर्वादात पळय ते आशिर्वाद जावचे ना, ते शिराप जातले. खरेंच हांव शिराप घालतलो. खरेंच हांव शिराप घालतलो म्हणटा सरस्पर. कित्याक तुमचे मदलो कोणूच असलो निर्धार घेना. पळया कसलो निर्धार घेना, देवाक महिमा दिवचो निर्धार घेना. पळया हांव तुमचो बावळो मोडतलो आनी तुमच्या तोंडाचेर शेण उडयतलो. उतरां पळया प्रवाद्या मुखांतर देव ह्या जाकांक कितें सांगता. तुमच्या तोंडाचेर शेण उडयतलो. कसलें शेण म्हणजे तुमच्या उत्सवा वेळार बेटयलेल्या मनजातीचे शेण. मारतना पळय मनजाती गुमटी घालतात आनी ते फाटल्यान शेण घालतात न्ही, तेंच शेण तुमकां हांव तुमच्या मुस्कारा मारतलो म्हणटा. आनी तुमकां म्हजे मुखले भायर धांवडयतलो. बाबा चड आयकल्यार मागीर तुमी म्हाका धांवडावतात. असं आसा सगळो. मालाकीच्या बुकांत अवस्वर 1:1 ते वयर बरलां. ह्या जाकांक कितें बरलां ते एक शिरोनामा वाच. येजाकांचे खोटें पावना. पळया न्ही थंय तान मुखार वाचल्यार तुमकां कळटा. हे पळय वाचल्या उपरांत भाव भयणीनो आमकां त्या नमन्याचे येजाक नाकात. तुमी पळय बारी युनिंग तकली बागयतात. देव आमकां तकली बागोवंक नाका तुमकां. आमचो भाव जॉन प्रसाद आतां ना. देवा ताका बेगीनच ताच्या सेवे खातीर सरकाक व्हेला. आनी पयलींच्या रितीन मंदिरांत त्या दाळचो धर्माध्यक्ष औचित्य भेट दिता. आनी हो भाव आमचो जॉन प्रसाद भितर आराधनाच्या कोपेलांत ती मागणी आसा. मागण्यार्थ आसा. आराधना म्हळ्यार नियाळ कर मागणी करीत आसा. भायर येताना ओ विचारता तुका हांव आयलां तुका खबर ना गी, येवन मेळाचें म्हण तुका कळीत ना गी म्हणालो खंय. हांव जाल्यार सिजा सांगतालो तुजे व्हडलो थंय भितर आसा ताका मेळूंक गेला म्हणून. भिरांत ना भाव म्हणे म्हाका भिरांत ना. तो अहंकार न्ही. ह्या जाकांनी कोणाक महिमा दिवची. हर एका ह्या जाकान ताका महिमा दिवची. देखून म्हाका एकल्याक काडला आनी विंगड दवरला. आमच्या मेळांत ना, कोणाच्याच मेळांत ना. कित्याक म्हाका देवाच्या उतारचें सांगता. देखून आतां पटी जोएला मुखांत ह्या जाकांनो कितें करा. गुणीय वस्त्र न्हेसून विलाप करा. तांकां गुणी वस्त्र न्हेसोवचें. आमकां पळय बंगाराची बंगाराळी वस्तू न्हेसयला. आज देवाक महिमा दिता देखून ग्लोरी टू गॉड. सुरवेर तावन म्हाका जेन्ना हें सत उगड्या जाल्यार त्या घडी येता महिमा देवाक महिमा देवाक महिमा देवाक. ग्लोरी टू गॉड ग्लोरी टू गॉड. देखून आज कळले ह्या जाक हांव मात न्ही तुमी म्हजें सांगता कोण विंचून काडलेली पर्जा रयाळ ह्या जाको. रयाळ म्हणटना गुणी वस्तूर गी बंगाळी वस्तूर. देखून कोणी कितें म्हणून दिता. रयाळ ह्या जाक ताच्या रायपणांत ताच्या राजवटकेन आमकां भाग मेळ्ळा. रयाळ ह्या जाकवर. पूण हांकां देवाक मान दिनातल्यान खंय म्हणटात गुणी वस्तूर न्हेसा. विलाप करा रुदान करा. वेदीच्या सेवकांनो रुदान करा. ह्या जाकांक मात न्ही. ह्या सांगाता मेळोनात पळय तांच्यो शिमट्यो चमचा चेला आयको ना तुमी.
हे कितले पुढारी आसात पळय संवसारांत तांचे पोरे चेला असतात गुर्तू ना तुमकां शिमट्योनात गे तशें हांगाय वेदीच्या सेवकान देखून हांगा म्हणजे कोणी चेला नात जायत गे कोणी ना ते जायनाकात काही खुशी वरी नाकात बदलाक वेदीच्या सेवकानो रुदान करा रुदान करा म्हज्या देवाच्या सेवकानो हां कोण सोम्याच्या सेवेंत आसलो हांगा कितले जाण आसा सेवेंत उतार दितलीं हांगा गायन करतलीं संगीत खेळटलीं वाचतलीं हांगा वॉलंटियर जावन आसलीं विनवणच्या मागण्यांत आसलीं भायर आसलीं हांगा सगळ्या सेवेंत आसलीं सगळीं कितें करा येया आनी गोणीय वस्त्रां नेसून रात सरा देखून थोडीं चिंतात ओ विनवणेच्या मागण्या तांकां मात देखून हांवें तुमकां हाजे पयलें सांगलां कोण सेवेंत आसात म्हयन्यांत एक फावटी तरी विनवणेच्या मागण्यांत तुमी हजर आसाची नाल्यार तुमकां मागणें करूंक कळना थाकलोत मागोवंक कळना बसोवन उडासा काडना तुमचो बावत घट जायना मेळ्ळ्या उपकारांक ते अर्गां दिवंक तुमकां वेळ ना हेरा खातीर मागची उर्बा ना ह्या सगळ्या काळजान म्हणून सक्तीन आत्मे आराधन करचें म्हणलें तुमकां कळीत जायना आनी पळया न्ही आमचे विनवणेचे मागणे फाटल्या 6 म्हयन्यांत सोलोवन आसा ते मागण्याक आयिल्ल्यान थंय कितले हांव पळयता तांकां वयर धरचें म्हण न्ही कितले हांव तांचे थंय बदलावान पळयता सुटसड्या पळता मात न्ही काळजाच्या गुंड्या येता न्हू वय देवाचे उतार नियाळ कर खंयचेय चिंतनांनी उतरांनी बोगनांनी हांव म्हणटा न्ही काकळूत सोमिया काकळूत क्रिस्त बक्षी म्हाका मोजी चिंतना बक्षी म्हाका मोजी उतरां बक्षी म्हाका मोजी पातकां बोक्सन बक्षी म्हाका मोजी जिनी बक्षी म्हाका मोजी कानी बक्षी म्हाका अंतस्कनी बक्षून पवित बक्षी म्हाका म्हजो संवसार बक्षी म्हाका म्हजो दाळबा बक्षी म्हाका म्हजो हांकार बक्षून म्हाका नवो कर हर एक उतार ऐकत आमी नितळ जायचे भावा भयणी न्ही तटास्त जावन जो उर्बा सोडाचे वाडाचे बाबार्थ सोडाचे वाडाचे आमच्या मागण्यांत देवाचो मोग वाडाचे सडाचे धैर्य सडाचे वाडाचे हाका म्हणटात वाडावळ म्हळ्यार ही आतां वाडावळच्या रितीर केला वाटला ना ती वाडावळ दिसायची मुखार आहे का आनी कित्याक अन्न बलियो आनी पिवन अर्पणां सर्वस्परा तुमच्या देवाच्या मंदिरान बंद जाल्यात हय त्या दाळच्या हाका हें पुराय तुज्या एकदम सर्वस्परा तुजो मोग आसा म्हण दाखोवच्याक हें पुराय तुमकां खड्डे आसले अन्न बलियो होम बलियो शांती बलियो पतका बलियो आनी गुत्ता म्हण तुमकां हय अंत जाल्यान उपास परगट करा त्या दाळा वय की जोना प्रवाद्या धाडलो वय मू 40 दिसां भितर ते बरो खावन पिवन माझा मान आसले वय मू देखून ताणें कितें उलो दिलो निनिवे शार नास जाता देखून हर एकल्यानी गोनी वस्तू नेसात जाय उपास करीत जाय आनी पाताक रडा जाय वय मू रायाक धरलेले निमाणे मन जाती सयत हें कोणाक कोण देवातान पयस वचून पातकांत बुडोवन आसा तांकां संपून तरान उलो वयर कितें बरयलां पाताक रडोंक उलो रड रड पाताक तुजे रड फाटलें जिवे तुजे रड रड पाताक तुजे रड फाटलें जिवे तू पाताक रडोंक उलो तुजें पाता आनी कोणाचें न्ही एक दबाजीक जमत पया मलगड्यांक आनी देशाच्या सगळ्या निवास्यांक सर्वस्पर आमच्या देवाच्या मंदिरान एकठांय करा ही दाबाजीक जमत खंयसर न्ही मार्केटींत न्ही हॉलांत देवाच्या मंदिरांत देवाच्या हजरपणांत देवाच्या समोर भाव भयणीन हांगासर खंय मार्केटीन जाता गे खंय जाता हांगा ही जमत देवाच्या मंदिरांत खंयसर देवाक स्थान मान महिमा जाता थंयसर जमत पळय आनी कितें करा आनी सर्वस्पराक उलो मारा सर्वेस्पराक उलो मारा आनी हाय कसलो दीस हो कित्याक सर्वस्पराचो दीस लागीं पावला सर पोतवे दरात हांव नासाचो दीस कसो तो येता पण कितले फावटी नासवंस आसलो वय मू पूण सगळो आतां निनिवे नासवंस आसलो वय की न्ही पूण लोक तांचें मन बदलितना जिनी बदलितना कितें जाता देवाचें मन बदलता वय की न्ही आनी नाश केलो गी सर तुज्या पातकावन तुजो नाश जाता जर तुजी जिणी बदलिताय तुजो नाश जाता की खंडीच नाश जायना
देखून तो जेजून उलो दिलो माथेवाच्या वांजेलांत वसर 4 आणि 17 पयलीं तो उलो दिता कितें उलो दिता मॅथ्यू 4:17 तवळतावन जेजू अशें प्रसंग करूंक अशें प्रसंग करूंक लागलो पातकिजीनी बदला कित्याक सर्गींचे राज्य लागीं तुम्ही पातकिजीनी बदलितात तर देवाचें उतर आयकून सर्गींचें राज तुमचें जाता शांती तुमची मोग तुमचो संतोष तुमचो उजवाड तुमचो दया माया काकळू तुमची धैर्य तुमचें जिवीत तुमचें जन्माय तुमची सकत तुमची पवित्र आत्मा तुमचो आनी पवित्र आत्म्या मुखार कितें बसलां तें सकट तुमची देणी तुमची फळां तुमची पळय न्ही गे ह्या नव्या जिवानांत म्हणटा आमी नवें जिवीत नवी जायचें न्ही आमी परत मागण्याक आयले हे आयले मागण्या केले आमी परतून तांदून तसं ना देवाचें उतर आयकलें उपरांत कितें तें देवाक देवाच्या महिमेक मानाक अडकळ आसा काडीची आतां तुमी बेजार करनाकात हांवें परच्या आतां मागण्या वेळार सांगलें हांव दोळे बंद करनासलो कित्याक म्हळ्यार दोळे उक्ते दवरून म्हाका मागूंक जावना ते म्हाका दोळे उक्ते दवरून मागूंक जावना कित्याक जावना म्हळ्यार दोळे उक्ते करतना तुजी एकाग्रता म्हणटा आमी कॉन्सन्ट्रेशन थंय न्ही जेजूचेर न्ही देवाचेर न्ही बापा पुता पवित्र आत्म्याचेर न्ही पुराय वस्तू इतल्यो वस्तू आसात गे ते इतलें कस्ताळ आसा गे तेच आमी आदल्या आयतारा बाबा अनिल आनी शालेटाच्या घरा गेल्या ताणें नव्या घराक नांव दिलां ग्लोरी टू गॉड म्हणून आनी खाली जिवंत जेजूक आनी पवित्र पुस्तक दवरलां शिवाय ताचे सगळ्यांक तूं म्हणटा हॉलांत तुका तुज्या दोळ्यांक डिस्टर्ब करची एकच एक वस्तू ना आनी आमकां हर एकल्याक आमी थंय सुमार एक 7-8 जाणां आसल्या मागण्याक अशें बगलें की सगळो दिसत आमी थंय मागण्यांत करची म्हणून आज खंयसर देवाक पयलो स्थान मान दीस जाय वैगिनीक पळया थंयसर देवसारान शोकेज हाडून दवरल्या आनी आतां गर्भान तेल्यान खंय आतां पळयता मुखार देवसाराक हांवें केदां विचारलें ऑनिडा म्हणली टीव्ही येताले ऑनिडा म्हळ्यार जॅपनीज भाशेन सैतान म्हणून अर्थ आनी व्हडली टीव्ही सीदा मुखार सेंटर आनी खंय कोणशाक बाय बोलिया देवाचे जेजूची जिवंतपणाची तुमकां बेजार जाता जावं पुरो पूण हांव तो अर्थ आसा भाव भयणी हांवें म्हज्या सोम्याक महिमान दिल्यान जाल्यार हांव दाविदान कितें केलें Acts chapter 2:25 सदांच सरस्परा ताज्या हांव तुमी दवरला म्हणून हांवें म्हज्या बावडतान दवरला ना ते बावडताक साक्ष दी बैल्यान कितें आन बावडती तुज्या बावडताक तुजे दोळे दांपुले थंय पळयनात तुजे दोळे उक्ते आसले ते पळयतात आनी तांची दिश्ट खंय येता जेजू तूं मुजो म्हणटा थंय जेजूक तुवें मुसो बारला जाल्यार तांची दिश्ट थंय येता तुजो बावडतो त्या जेजूचेर म्हण तांकां समजता बेश्टेन जेजू तूं मुजो म्हणून तें जिवंतपणाची कितें पिंतूर दवर न्हू ते उतार तुमकां दिवना बेश्टेनी तें आज जायत्या घरांक कस्ताळ कस्ताळ आमच्या दोळ्या मुखार आसा कितें कितें नाका जाल्लें पयलें तें कानुड्या आनी केवळ ताका एकल्याक मातून सुबारा जेजून म्हणान जुवांच्या वांजेलांत अवसर 12 आनी 32 तुमी म्हाका सुबारतल्यात आनी हांव तुमकां म्हजे थंय व्हरतलो जॉन चॅप्टर 12:32 आनी म्हाका धरनीरता न्हू ऊन सुबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय व्हरतलो म्हजे कडेन साबार जाण सालाय आसात ते घर बांदतना हांवें सांगचें मुखेलदार म्हणटा आमी एंट्रन्साक भितर येताना पयलीं तुजी दिश्ट पडाचे थंय जेजूचेर घरा भितर सरतानाच पयलें दिश्ट पडाय तुजी आनी कोणाची पण खंय गी कोणशार गे खंय गी पाटल्यान गे खंय गी आनी कुशीक गी खंय गी भितरल्या कोणान गी गोंया आमी गेल्यार गोंया रिती खंय थोड्या आपयल्लें आसा तिके घरा मागण्या तिके ब्लेस करा म्हणून सगळे हॉलांत पुराय एक्झिबिशन आसा पुराय मागीर मागण्या केल्या पण लोक पळयतात ब्लेस गॉड्स रूम म्हणटात देवाक एक रूम दवरला खंय गॉड्स रूम म्हणटा आपोवन व्हरतात म्हाका ते उक्ते पडटा घालें ओन तरी एक कितें म्हणटात कुरी सूम काडटा आनी घालें खंय देवाची कूड खंय अर्द्या गुडांचो खंय आसा आमची खंय आसा ताका कुडान गी आमी वचता हेब्रेव म्हणल्या पत्रां वचोत 10 आनी 5 कितें म्हणटा
एक कूड ताका जाय. कसलें कूड न्ही, तुमच्या घरांत बांदलें कूड. कसली कूड ताका जाय का हिब्रू चॅप्टर 10:5. ह्या पासतच ह्या पासून आपण संसारांत येताना क्रिस्तान म्हळे ह्या संवसारांत आसा क्रिस्तान म्हळें बलिदाना आणि अर्पण तुका नाका जाय. बलिदाना म्हाका नाकात, तुजी अर्पणां म्हाका नाकात. पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. हा, कूड म्हळ्यार तुमच्या रांदचें कूड, मदलें कूड, मागण्याचें कूड, तें कूड न्ही. कूड मोजे देवाचें मंदीर, मन मोजे शांतीचें बंडर, काळजान म्हज्या कथा बेडा आत्म्या सोदिला आदार. कूड मोजे देवाचें मंदीर, मन मोजे शांतीचें बंडर, काळजान म्हज्या कथा बेडा आत्म्या सोदिला. एक कूड तुवें म्हाका तयार केल्याय. बलिदाना आणि अर्पण तुका नाका जाली, आ. पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. आ. होम बलियो आणि दोष परिहाराची बलिदाना तुका मानवली ना. ती तुका मानवाली नात. तवळ हांवें म्हळें हांवें म्हळें पळय हांव आयलां पवित्र ग्रंथाच्या कोवळ्यार म्हजे विशयान बरोवन आसलेले बरी. देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. हांव म्हणटली भावन उल्लेख केलो. पवित्र पुस्तकान कोणा विशयान बरयलां? केवळ जेजू विशयान बरयलां. पवित्र पुस्तकान बरयल्या बरी कितें करूंक आयलां? तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. देवाचे उतार आयकल्या उपरांत मरिये बरी तुवें आनी हांवें म्हणाचे, म्हजे थंय जावं, म्हजे थंय जावं, जें कितें सांगलां बापान म्हजें थंय जावं, जें कितें सांगलां बापान खरें तें जावं. तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. बापानय म्हजी खुशी, तुजी खुशी जावं. जेजूनी बापाची खुशी केली. मरी एकदा ना इसबी हाडली गब्रियल बडुयान, तिणें म्हळें तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजें थंय जावं. हांसें गरजेचें. मुखार जयलाच्या बकांत वचो 2 आनी वळ. सियोनान तुतुरी वाजया, म्हज्या पवित्र पर्वतार बंगो वाजया. हें गरजेचें. सियोनांत सरस्पराक उबारलेल्या त्या जाग्यार तुतुरी वाजया, बंग वाजया. देशांतले सगळे निवासी कांपू, कित्याक सर्वेस परसो दीस येता. सगळ्यांनी कळाजे तांणी कांपा जाय. देवाच्या देशाच्या सर निवास्यांनी कांपा जाय. सरस्परसो दीस येता म्हणून. वय तो लागीं पावला. काळो कसो आनी अंधकार असो दीस तो, कुपांसो आनी दाट काळो कसो. कितल्या जाणांचेर आयला येवन तसा बांबून. हांगा आमी सुरक्षीत आसा कित्याक आमी उजवाडांत आसा, समेच्या हातांत आसा, एकवटांत आसा. पूण संवसारांत आसल्या मनशान जाणान कितें तुमी हांव चित्त टेस्टाक गेली. हांव चित्त डॉक्टरान सांगलें 4th स्टेजीर आसा म्हणून. हांव चित्त अवघडां, हांव चित्त. कितलीं जाणां अवघडांत संपडलीं, गेलीं, मेलीं. हें सकड काळोख न्ही तांच्या जिवितांत, तांच्या कुटुंबांत अंधकार न्ही गे. सांगा, ही अवघडां, ही अनवारां, ही पिडा, हे दुस्मान, ह्यो कोर्ट केसी आनी तांच्या बिझनसांत चलवणी. हें सकड जाल्यार मनशाक ना वेतले म्हण ना वचना. वडोला आमी आयकले कसली मजुरी. कित्याक कसली मजुरी? पातकाची मजुरी. हर एकल्या तांच्या अपराधांक देव मजुरी दिवन आसा म्हणून. आनी मुखार आयका. पर्वतांचेर फांते विस्तरता तशें एक व्हड आनी बलिश्ट सैन येता. ह्या जिन्साचें सैन आदी केदींच आसलेलें ना. हें सैन तुज्या दोळ्यांक दिसना बाबा. काळोखाचें म्हळ्यार अंधकार, म्हळ्यार विघ्नां, अनवारां, मातनी, अशांती, अननीत आनी कितें जबार. हें दोळ्यांक दिसनातलें. मागीर तुमकां कळटलें तो देवसार म्हळ्यार कोण. दोळ्यांक दिसचो न्ही, तुजे भितर येवन तुका तुजी देसवाड करचो. हांगा असलेंच येतलें. आतां पळय न्ही आमी भावार्थांत आसा देखून, सोम्याच्या मोगांत आसा, एकवटांत आसा देखून आमकां भिरांत ना. उडोली भावन म्हळें बेंबिरांत म्हाका ना, कंत म्हाका दोशी ना, दैर दिता म्हजो जेजू. उजवाडांत असल्यांक भिरांत ना. खंयचोच काळोख लागीं येवंक तो उजवाड सोडिना. सैतानाक लागीं येवंक जेजू सोडिना. कित्याक सैतानाची कामां नाश करूं म्हणून जेजू आयलो. वय मो तो जेजू तुजे ते म्हजे ते आमचे ते बिडार करता जाल्यार सैतानाक येवंक दिताय. नासता तुवें जागो दिला जाल्यार तो दुस्मानाक तुजे लागीं येवंक दिवचो. हांवें सांगलां तुमकां, ताजे मुखार तूं दिंबेर आसाय, तो तुजे मुखार उबो आसा. तुजे मुखार उबो आसल्यार जेजू मुखार खंयचो सैतान दुस्मान सैत येवंक सकना. बरें लांगा. पूण आज जायत्यान कितें दिलां, त्या देवसाराक तांचे ते येवन रावोंक इडेन दिलां. आमी पळयता आयच्या शुभ वर्तमानांत लुकाचो शुभ वर्तमान 11 आनी 14 हांव आयका. लूक चॅप्टर 11 वर्स
वय सोदाता नाही का एक पावटी वयर कितें बरयलां जेजू आणि बेहेलजेबूल. बेलझेबूल म्हळ्यार सैतानाचो अधिपती हा एक पावटी जेजू एक मोनो देवसार सोडयतलो. देवसार भायर वेतस मोनो आसलो तो उलयलो. बरो विनोणीच्या मागण्या वेळार एका भयणीन अशें मागलें सभार फटी सुमिया तुजें उतार हांव आयकता जाल्यार म्हजे मदें घोवा मदें झगड्यां जाता आनी एक दिन 2 दीस जायते दीस आमी उलयना. मोनो देवसार आका म्हणटात मोनो देवसार तुमी पळय झगडटात आनी उलयनासतना रावता तो जावन आसा मोनो देवसार तुमचे भितर. जेजून त्या ताळा जावन उडयलो आतां जायत्या थंय आसा तो एकामेका लागीं उलयनात व्हडलो सोंड करून आसतात इशीन कालें सोंड कालें म्हणटात गुणोन आसात. तुमी चिंता नाकात उलोवंक येनातलो मोनो देवसार म्हणून. जीब आसोनी तोंड आसोनी म्हळ्यार रागान हग्यान मोसरान कितें ल्हान संगतींक उलोवणें जालें एकामेका उलयनासतना एकलो तिशीन पळयता एकलो इशीन पळयता मोनो देवसार भितर. आतां मोनो देवसार थंयच रावल्यार मागीर हांगा येवन आसा भायर गेल्या प्रेज द लॉर्ड म्हणून उलयल्यात मागीर इल्ल्या वेळार घरा पावतना परतून तो भितर आयलो म्हणटा आनी एकल्याक न्ही आनी 7 जाणांक घेवन येता आनी 7 जाणांक घेवन येता. मागीर आयकता तुमी आयिल्लो पयलें एकलोच मोनो देवसार. आज गोवा बायले मदें आवय भुरग्यां मदें भावा मदें ह्या भाव भयणी मदें कितल्या जाणां मदें उलोवणें ना ह्या घरच्यांक त्या घरच्या शेजारच्या कडेन आनी आमी म्हणटा आमी रितरेक येता. आज कोणा कडेन उलोवणें बंद जालां तुमचें थंय मोनो देवसार रावला म्हूण सारकें समजून घेया. हांव बरो आसा हांव सारको आसा ना देखून हांवें सांगलें पाताक रडत जाल्यार पाताक कितें म्हूण कळायचें. देखून म्हज्या कांतान हांव पातकी ओड पातकी काळो कांजिये सो महापात राग मोसरागे काळजांत दवरून स्वार्थांकार गर्व सगळ्यांक दाखोवन अशीक चिंतना मोतींत आठवून बोरशीं कामां केलो ओड ताळ्ळेंत सांपडोवन आशेक लाभदोन पाताक आदारलो ओडपात की देवातावन पयसरून पेल्यासो द्वेश करून खंतीन जियोसो ओडपात की लैंगिक चिन्नाक लाभदल्लो हांव सैमीक जिनियेक वेंगलोलो हांव वेंग मारली पातकाक वाट धरली कणकाक आत्म होगडायलो ओडपात की. तो मोनो देवसार खरेंच जेजू तुजें तें आसा जाल्यार राग म्हणलो देवसार द्वेश म्हणलो देवसार मुसर म्हणलो देवसार ताचे कडेन हाजे कडेन उलयनाशें करचो देवसार तुजे भितर येवंक सादच ना. जेजू ना तुमचे भितर देखून तो देवसार येवन तुमची मौनां कुर्डी करता. हांवें सांगलां तुमकां कुरीन घरां बयल्या 2 पत्रां 4 आनी 4 संवसाच्या अधिपतीन कितें केल्यान तांची मौनां कुर्डी केल्यान म्हणटा ऐका. सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळय नये सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळय नये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपती ह्या संवसाराचे अधिपती तांच्यो अविश्वासी मोती तांच्यो अविश्वासी मोती कुर्ड्यो केल्यात. देखून ह्या वरवीं हाचे वरवीं देवाचेंच सारकें जावन आशिल्ल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या पडजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकना. ओ मोनो देवसार म्हज्या ल्हानपणार आसलो म्हणजे तें आसलो सेमिनारीन ती आसलो कितले पोटी अब्बा कट्टी आनी कट्टी. पूण ह्या फाटल्या 31 वर्सां जावन म्हाका एक उड आसना एक घडी तरी एक काल म्हणटात एक मिनीट तरी कोणा कडेन रागान रावन उलयनासतना रावलो म्हाका उड आसना. हांव म्हजे विशयान सांगता ताचे पयलीं आसलो कितल्या कडेन कोणें म्हणलें म्हणटा न्हू आज भाव भयणीन आमी देवाचें उतर आयकल्या उपरांत जेजू स्विकार केल्या उपरांत जायत्यांक वो देवसार दसून आसा जायत्या कुटुंबांनी तुमकां आसा इल्लें तोपाचें नाजाल्यार तूं थंयच रावता न्ही थंयच रावल्यार तो आनी 7 जाणांक आपोवन हाडटा न्ही आपोवन हाडटा तुमची गत कितें जाता मुखार बरयला आयका तो लोक विस्मीत जालो पूण तांचे मदले थोडे म्हणाले देवसाराच्या मुखी बेएल्जेबुलाचे शातेन तो देवसार सोडयता. पोरे पटी भावा रिक्षान एक दाखलो दिल्लो नेंगी वो धांवडयलो एक पटी धांवडयलो दुसऱ्या पटी धांवडयलो तिसऱ्या पटी धांवडयलो परतून पाटी येतालो काल साहेब धांवडयलो परतून पाटी येता म्हणून वय म्हाका धांवडयता म्हणजे बापायक धांवडय नाही म्हणून बाप भितर तसा बेएल्जेबूल म्हळ्यार वो
बापूय भितर बसला आनी ताच्या भुरग्यांक ये रे मोन्या देंवचारा ये कुड्ड्या देंवचारा ये आनी कितें केप्या देंवचारा ये अंकार्या ये काले द्वेशा ये मोसरा ये गर्वा ये आशेचे काले आनी परत तांकां ये म्हणटा तो समजायचें तुमकां बेलजेबूल म्हळ्यार तो बापूय भितर आसा आनी भायर गेल्लो एकलोच तूं कोण तो म्हणू ताचो पूत बेश्टे म्हणना जेजू जुवांच्या भांजेलांत वचोरा 8 वर्स 4 देंवसराची पिळगी तुमी म्हणटाना आयका कितें म्हण समजायचें तुमकां जॉन 8:44 जॉन 8:44 देंवसराची पिळगी तुम्ही पिळगी म्हळ्यार कितें आतां वो म्हणो देंवसार पळय एक पिळगी हांकार आसो देंवसार आनी एक पिळगी द्वेश आसो आनी एक पिळगी हांगा भाव एंड्रू हांगा देवाचे उतर दितना उपादेशा विशयान दितना मुर्त्यो भायर आसात आनी मुर्त्यो भितर आसात म्हळ्यार अश्योच मुर्त्यो करून दवरल्यात अंकाराच्यो द्वेशाच्यो गर्वाच्यो आनी कितें म्हणटात रागाच्यो मोसराच्यो कितें म्हणटात नाबोगसाण्याच्यो आनी सरतारच्यो कितें आसा पळय पाताक म्हळ्यार कितें करून समजाता तुमकां वायट चिंतनाच्यो उतरांच्यो बास्कळपण पोजडेपण आनी काय म्हणटात मनोभेद पोटजाळ आसा न्ही तें दिलां न्ही गॅलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 19 to 21 वाचल्यार पुराय कळटात कितले देंवसार म्हणून हे पुराय ह्या हाज्या बेलजेबुलाचे संतती ऐका रक्तमांसांतल्यान उपजतात ती कृत्य स्पश्ट वळखूं येता व्यभिचार ते एका नमनेचो देंवसार व्यभिचार अनिश्कळपण देखून व्यभिचार पाताक वय मू आतां तें आसा म्हूण कळल्या शिवाय आमी कशें बॉक्सांनी जोडचें सांडचें पयलीं आसा म्हण दाखयचें व्यभिचार म्हणलो देंवसार येवन रावला आनी कितें अनिश्कळपण असो देंवसार येवन रावला पोजडेपण असो देंवसार येवन रावला बोंब्या पुजा करचो मूर्ती पुजा करचो आनी कितें रस्नाक देवाचो स्थान दिवचो देंवसार येवन रावला माठ मंत्रां पातयेवंक पितिस्पनां पातयेवंक आनी कितें ज्योतिशाची वचोवंक आनी एक देंवसार येवन रावला दुस्मानकाय हाजे कडेन ताजे कडेन हांचे कडेन राग उलयनासतना रावचें मोनो देंवसार आनी एकलो येवन रावला झगडीं करे ताजे कडेन ताजे कडेन लढाय झगडे उतराक झगडे तो आनी एक देंवसार मोसोर व्हडलो सोर राग व्हडलो राग पळया न्ही कितें पळय हें साबार्थान चिंतात ही कितें म्हणटात एका रुखाचे फांटे म्हणून हे हर एका नमनेचे देंवसार भाव भयणीन हर एका नमनेचे देंवसार हे दिसनातले ती सकत वायट सकत ती देखून हांगा हाजे तें आसलो कोण मोनो देंवसार पटी येवन वास बेलजेबुलाचे शतेन तो देंवसार सोडयता हेर थोडे ताची परीक्षा पळोवचे खातीर ताणें सर्गींतवन एक कुणाकर दाखय जय म्हणटले पळय तांकां देव जेजूची वळखूच ना पूण जेजू कित्याक कशें करतलो तो काळो कशें जावन येतलो उजवाड जाल्या शिवाय काळोख जावन त्या सांगा मोग जाल्या शिवाय राग जावन त्या सांगा सत जाल्या शिवाय फोट जावन त्या सांगा शांती जाल्या शिवाय अशांती जावन त्या जेजू हें सकट जावन ताजेर जैत तो मोग जावन रागाचेर जैत वेलें ताणें तो शांती जावन अशांतीचेर तो नीत जावन अनितीचेर तो उजवाड जावन काळोखाचेर देखून आमी म्हणटा काळोखांतल्यान उजवाडाक असतांतल्यान सताक आनी मरणांतल्यान पण आज जैत वरी जाल्यार आमी हें आपणायचे न्ही डिग्री बायबल कोर्स कर आज तुज्या सर कोठेपणाचे वायटाचे तुवें आनी आमी जैत वरीचे जाल्यार जेजू तें आसले आमी आपणाय जाय उजवाड आमचो जायचे मोग आमचो जायचे शांती आमची जायचे नीत आमची जायचे आनी कितें भावार्थ आमचो जायचे देवाची खरी वळख ती जानवाय आमची जायचे पवित्र सकत आमचे थंय जायचे धर्मशास्त्राचे सगळें कितें स्वता आसा ती आमची जायची तेदळ मात्र नाजाल्यार आमी पटवून पडटा कित्याक आमी पटवून पडल्या जायते पिड्यान सांगला न्ही मॅथ्यू 22:29 कित्याक तुमी हितून पर्यंत पटवून पडल्यात तर धर्म पुस्तकाची जानवाय ना देखून म्हणटा ऐका जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्या तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजण येना देखून तुमी देवाचे पदवे विशयान कळीत ना देखून आज पवित्र पुस्तक जानवाय जोडटा पावून खाली जानवाय आपणायल्या पावन देखून सांगलें पातकाची जानवाय आसल्या पावाना ती जानवाय आपणायल्या पण खंयच्या पाताक तुजें तें आसा खंयचे थांती आनीक दवरलें भितर ताका उब दिवन तूं आसाय ती खाण भायर उडयचे कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात ती आसा तुमच्या कुटुंबांनी हर एकल्याच्या कुटुंबांनी हांगा आमी साबार जाणां म्हाका मागीर फोन करून विचारलें फादर ती रिती येतात पूण कुटाम अशें आसा तांचो संबंद अशें आसा हांवें कितें करचें
हांवें कुटुंबाक देवाचें उतर दिलां आनी आयिल्ल्यांक देवाचें उतर दिलां. आज हांगा लोक उणो जावं कारण कितें म्हळ्यार आमी आमची जिणी बदलूंक ना, आमी आमची जिणी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमच्या भावार्थाक आमी साक्ष दिवंक ना देखून जायतो लोक हांगा थावन फाटीं सरला. एक बरी साक्ष पुरो संपूर्ण तरान. आतां जायते अणभव आसले आज क्रिस्ताचे पाटलावदार जाल्यात म्हळ्यार अर्थ कितें पाटलावदार जाल्ल्या उपरांत तांणी जेजूक साक्ष दिल्या. पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो, तुमकां बळ मेळटलें आनी तुमी म्हाका ताका साक्ष दिवची म्हळ्यार कितें. जेजू सोमी म्हूण सांगचें की ताच्या जिविताक, ताच्या मनाक, ताच्या शांतीक, ताच्या समाधानाक, ताच्या पवित्रपणाक, ताच्या भगवंतपणाक, ताच्या निश्कळंक निर्दोशी आई बाबीन कातावीन जिणयेक आमी साक्ष दिवची. नाजाल्यार हें पोरां आमचें कितें जाता ओन्ली थियरी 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 देखून आनी मुखार प्रॅक्टिकलाक येवंक आसा. देखून म्हज्यो शिकोवणी पुराय आतां मागीर खंयचें देवाचें उतर म्हाका मेळ्ळें तें प्रॅक्टिकला कडेन ताडूंक हांव पळयता. देखून हांवें तुमकां सांगलां, तुमकां थोड्यांक अवकाश दिला तूं त्या सांवाच्या तूं खंड्यांत बरोवन घाला, तुमचें नांव घाल नाकात, बरोवन घाला. कितें अशें आसा वय फादर देवाचें उतर आमकां मेळटा पूण आमकां अशें आयकोवंक मेळटा, अशें पळोवंक मेळटा, बरोवन घाला. म्हज्या विशयांत घाला आनी खंयच्या विशयांत घाला. कित्याक म्हळ्यार ह्या फुडां देवाचें उतर कितें जाय, शब्द मनीस जायचे, मास जायचे, जिवीत जायचे, रियलिटी जायची, हकिकत जायची, सत जायची. देखून आजून कितें जानवय आसल्यार पावना. मुखार आयका, हांव बेल नाका. देखून पूण जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांकां सांगी लागलो, अंतर्जुजान वांटे फांटे जाल्लें खंयचेंय राज्य विभाट जायनासतना रावना. खंडीत ते जगोवन पडल्यार न्ही विभाट जाता. देखून जेजूची म्हणली क्रिस्ताचे हांवें कुडीचे सांदे आमी एकामेकाक जगोवन पडल्यार वांटे फांटेच जाता. देखून आमची कुटुंबां वांटे फांटे जाल्यांत. तशेंच घरा भितरच वांटे फांटे जाल्लें घराणें देसवाट जायनासतना उरना. तेच परी सैतानाचेच पक्षेचे एकामेका उपरार्थीत जाल्यार तांचें राज्य उरचें कशें. आनी एक म्हज्या गमनाक आयला, पयलीं हांगा अवकाश मेळटा न्हू कशें उबे रावन मागणी करताले म्हणून बरें कन्न. आतां कुटुंबाची बरें करून मागणी करतात. हांगा पयलीं हांगा मागणी करतली, आतां तोंड तुकतें करनात. म्हाका विचित्रच दिसता. बरोबर उतर रायन कुदरी ಏನಾಯ್ತು ನೀವೇ ಹೇಳಿದ್ರಿ, ನಾನು ಹೇಳಲಿಲ್ಲ. देखून इल्ले आलसाय आसा भाव भयणीनो. काल एका काल म्हणटात हाजेरी घालूंक न्ही. हाजेरी घालून कांय जायना. हजरपण ताजें आनी ताज्या हजरपणांत आमी आसूंक जाय. मुखार एक हांव बेहेलजेबलाचे शातेन देवसार धांवडयता जाल्यार तुमचे शिस कोणाचे पदवेन धांवडयतात. अशें ताणींच तुमकां अपराधी म्हूण काडलेलें बरें जालें. पूण देवाचे पदवेन हांव देवसार धांवडयता जाल्यार जेजू आयलोत कित्याक 1 John chapter 3:8 सैतानाची कामां नाश करूंक म्हणून जेजू आयलो. उजवाड जावन आयलो, शांती समाधान जावन आयलो, सकत जावन आयलो, पवित्र आत्मा जावन आयलो. देखून ताजेर कोणाकीच जैत व्हरूंक जावना जालें आनी खंडी जावचें ना. जैतेवंतो महिमेवंतो मात्र पुनर्जीवन जावन सर्गींच्या राजांत हांवें सांगलां न्ही जैतेवंत जाला, महिमेवंत जाला, पुनर्जीवन जावन बापाच्या उजव्याक सिंहासनाचेर बसून आसा. देखून मुखार कितें सांगता वस्वर तोच 23वी वळवास. कोण म्हजे सांगतना तो म्हजे विरोधच सई. देखून आसता ओ एकवट समी आसा, तुजो एकवट आसा की तुका आसता विचार. जर तर तूं ताज्या एकवटांत आसाय तो तुजे समे आसा, तूं ताजे समे आसाय. देखून जो कोण म्हजे सांगता पूण जायना तो निजाय की शिंपडा. आतां पुंजोवचें म्हळ्यार कितें, जेजूचें सगळें आपणावचें. जेजूचें मौन आमचें करचें, काळीज आमचें करचें, जिणी आमचें करचें, ताजो स्वभाव आमचो करचो, ताजी चिंता सगळें ताजी सगळें जिवीतच आमचें करून घेवचें. पुंजोवचें म्हळ्यार तें दिरवी पुंजया. कसलें दिरवी पुंजया? सर्गींची दिरवी पुंजया. सर्गींची दिरवी कितें जावन आसात? भावार्थ, भरोसो, मोग, शांती, समाधान, दया, माया, काकळो, तो कृपा, सत, सकत, पवित्र आत्म्याची स, दैनी, पवित्र आत्म्याची स फळां वयमू. ताजें तें पुंजोवचें म्हळ्यार हें पुंजयचें. कितलें पुंजयलां म्हणून आमकां विचारया. आनी मुखार आयका. एक मनशाक लागलो देवसार ताजे भितरलो भायर गेला उपरांत तो आसरो सोदीत अरण्यान भोंवता. देखून भाव भयणी गेला तर ताका फाटीं येवंक दिनाकात. देखून हांवें सांगलें हांवें 31 वर्सां पयलीं कसले रितीर केल्ली, त्या रितीचो फळ जावन 31 वर्सांत हांव न्हू सम्याच्या एकवटांतच घट्ट आसा. सैतान जायते फावटी म्हजेर दाड करूंक आयला येवन आसा. हांवें पोरेकल्याक सांगलें म्हजेर आयिल्लें आनवारां पुराय हांव जाना, कित्याक म्हाका मुखार मुखार येवन कोणा थंय आसलो तांचे मुखार तांणी म्हाका चॅलेंज कर, तुका नाच करून उडयता, तुका कशें तूं पळया म्हणून.
देखून हांव घट्ट रावलां सोम्याच थंय. सगळो संवसार उपराटल्यार म्हाका कांय भिरांत ना. कित्याक म्हळ्यार म्हाका जाय ताका महिमान दिल्ली, म्हाका जाय ताज्या एकवटांत रावून ताच्या सांगाता खंयसर तो आसा थंयसर आसूंक. ह्या संवसाराची किच्छीत आशा ना, भियेनाका. संवसाराची ना आशा खंयच्याय आजी खंयच्या म्हणटा ग्रेस्कायची, ना आशा खंयच्या पदवेची अधिकाराची, ना खंयच्याय वटपणाची, ना खंयच्या म्हाका मान दिस या, म्हाका कितें सो मानवाची म्हाका आशा ना. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सव्वे सदांच रावचे एक. देखून सो हांव जायत्यांक म्हळ्यार तुमकां आतां देवाचें उतर दिवन सांगचें, तुमी ताज्या एकवटांत रावना जाल्यार तुमी सोगडायतात. जेजून कितें म्हळें, म्हजें सांगता रावना तो म्हजो विरोध दिसय, कोण म्हजे थंय पुंजयना तो कितें होगडायता वय मू वय की न्ही, शिंपडायता होगडायता. देखून सो होगडोवचें म्हळ्यार कितें, सोम्याच्या एकवटांत नासलेल्या वेळार तो तयार आसा भितर येवंक. सोमी तुजे सवय ना, तो तयार आसा. मोग तुजे थंय ना, राग तयार आसा. शांती तुजे थंय ना, अशांती भितर तयार आसा. नीत तुजे थंय ना, अनीत तयार आसा तुजे थंय भितर येवंक. सोड जर तुका ना, मोसोर थंय तर तयार आसा. आनी पयलीं आसलो एकलो जावं बरोबर तुजो राग. आतां जेजूक तुवें भायर गेला तो राग एकलोच तेना, त्या रागा सांगाता तो कितल्या जाणांक आपोवन हाडून येता, 26 तितल्यार तितल्यार तो भायर भायर वेता वेता. आनी आपले प्रास चड नश्टे हेर 7 देंवसार हाडून येता. पयलें फोट मारताले, आतां काले फोटीचो बापय जालाय तूं पटकिरो. 7 जाणांक तो घेवन येता आनी तुजी गत कितें जाता. ते सर भितर सर ते आपले ठाणे करतात, अशें त्या मनशाची निमाणी गत पयल्यांचे प्रास पाश्ट जाता. हांवें तुमकां सांगलां, इट बीट मेक्स हॅबीट. सुरू जावचें इल्लेशें वय मू. तुवें पळयलें ते गांदील मुसू इल्लीशी माती आनी येतात वय मू, आनी येवन तेंगे ते पट्टे घात वय मू. ताजी एक गूड करतात एकल्या बसूंक, मागीर दुसरे आनी एक गूड आनी गूड. तुमी पळयल्या तें वास्प म्हणटा आमी, एका गुडान कितले कोणे म्हळ्यार त्या कुडां आसतात वय मू. त्या कुडांत कितें येवन बसतात वय मू. आयिल्लो एकलोच तो सुरू, मागीर कितल्या जाणांक तयार करता पळया. तुमी लागीं वचून खंय हात घाला, कितें जाता, तापतात. एक न्ही सापतात, सापता न्ही सापतात. कित्याक 7 आसात देखून 7 कडेन सापतात. देखून सत्राय जेजूच्या एकवटांत रावूंक, ताज्या मोगान जीव उजवाडांत चलोवंक. आनी हांवें सांगलां कोणा सांगता रावन बळवून जाय. एफिशियन्स चॅप्टर 6:10 सोम्या सवय रावन तुमी बळवून जाय म्हणटा सांग पावल. तशेंच बळवून जावंक तसो पवित्र आत्मा तुका म्हाका आमकां वाट दाखोवन दी आनी देवाच्या उतरां साक्षात जिवंक आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमीन.